मोगाच्या भाऊ भयणीनो, पयल्यान पयलें रेतिरेक आयिल्ल्या तुमकां समेस्तांक देव बरें सकाळ हांव मागतां. पयस पयसच्यान तुमी आयल्यात हांगासर ह्या देव तेंपलाक, तुमची मागणी घेवन, तुमचे विनवणी घेवन, तुमच्या काळजाचे अत्रेक घेवन हांगासर तुमी आयल्यात. तुमी मागिल्लें मेळटलें म्हणल्यार बावडतान हांगासर तुमी आयल्यात. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आमचो देव कोणायचोय रिणकारी जायना. हो वेळ तुमी ताका दिला. आज अर्दो दीस ह्या रेतीरेन तुमी कश्टितात. आमचो देव कोणाचोय रिणकारी जायना. आमी दिल्ल्याच्या की 100 वांट्यांनी आमकां तो पाटीन दिता. हो वेळ तुमी ताका दिल्ल्या खातीर तुमच्या तेसावांचेर, तुमच्या मागण्याचेर, तुमच्या काळजाच्या अत्रगांचेर आपलो आशिर्वाद तो घालतलो. तुमकां, तुमच्या कुटुंबाच्या सणांक शांती आनी समाधान तुमकां दितलो. आमची मोरी मायत शेंत तिच्या लागीं मागता आसतना आमी म्हणटा, तुज्या आश्रयाक दवरलो, तुजी ससाय मागुलो, कोणूच निराशी जावन फाटीं वचना. आमची माय आमकां निराशी करना, कोणायकी खाली हातांनी फाटीं धाडिना, तुमकांय धाडिना. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, तुमकां ती बरी भलायकी, शांती, समाधान, तुमकां, तुमच्या कुटुंबाच्या सणांक, तुमच्या तेसावांचेर आपली आशिर्वाद ती घालतली. रेतीरेक आयल्या तुमकां समेस्तांक हांव स्वागत म्हणटा. हांगासर ही रेतीर सोलन व्हरूंक आमच्या मदें आसात मानादीक बाप सिरील लोबो, आत्मीक डिरेक्टर, मायनर सेमिनरी, मुडुबेळ्ळे. तांकांय तुमच्या सुमेस्तांच्या नांवी हांव स्वागत म्हणटा. हांगासर आमचे भाव आसात जॉन डिसोजा, फेरार तावन ते येतात. हर एक सनवारा येतात, आमकां गितां गावन, वजांत्रां वाजोवन, अर्गां स्तुती कर मागोवंक कुमक करतात. तांकांय स्वागत म्हणटा. हांगासर डिवायन वर्डाचे आसात, ही रेतीर टेलिकास्ट करतात, तांकांय हांव तुमच्या सुमेस्तांच्या नांवी स्वागत म्हणटा. तुमकां बरें मागता. Hallelujah. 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 अर्गां जेजू. अर्गां जेजू. होगळाप जेजू. होगळाप जेजू. स्तुती जेजू. स्तुती जेजू. महिमा जेजू. महिमा जेजू. ವಂದನ್ जेजू. ವಂದನ್ जेजू. मगाळ भवन आनी भयणीनो, किर्तन 131 म्हणटा, सर्वेस्परा, म्हज्या काळजांत गर्व ना, हांकारान हांव म्हजी नदर उबारुना. व्हड व्हड संगती, म्हज्या तांकी पयले संगती हांव सोदूंक वचना. आवयच्या हुस्क्यार न्हिदलेल्या ल्हान बाळशा भशेन म्हजो आत्मा हांवें शांत करून दवरला. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the देखून Lord. आज एक आवयच्या हुस्क्यार न्हिदलेल्या बाळकाक ते बाळक कितें करता म्हणल्यार ताका उखलून धरूंक, ताका वेंगून धरूंक, ताका मोग करूंक तें सोडता. ते भुरगीं खंयचीं जावन, ल्हान भुरगीं आसात, परकी गी वळख आगिना, तीं उलयतात, आमकां तीं उखलून धरूंक सोडतात, तांकां पोशेवंक सोडतात, तांकां उमेद दिवंक तीं सोडतात. आज सोम्या मुखार येता आसतना हांवें सोम्याक म्हणचें, "I am available to you, Lord." सोम्या, हांव तुका हांगासर हाजर आसा. Here I am. देखून ते म्हणून तुमी आयल्यात. बायबलांत कनिश्ट स जाणांनी म्हणी "here I am" म्हणून सांगिल्लें आसा, हांव हांगा आसा. अब्राहम, अब्राहम, सोम्या, हांव हांगा आसा, हांव हांगा आसा. मोयजे, हांव हांगा आसा. आपल्या हांव हांगा आसा. सामुएल, सामुएल, हांव हांगा आसा. पळया, देवान म्हळें, हांव कोणाक धाडूं? इजाय म्हणलो, म्हाका धाड. हांव हांगा आसा. आपल्या हांव हांगा आसा. So that is what you are here today. आज तुमी ह्या पुनशेताक आयल्यात. आज एक बरो दीस. सोम्या सांगता, सोम्याक allowing Jesus to love you. थोडे जण आयले आनी जेजू लागीं म्हणाले, हांवें तुज्या नांवान प्रवाद केला, हांवें तुज्या नांवान शर्मांव सांगला, हांवें तुज्या नांवान रिट्रीट सांगल्या, हांवें तुज्या नांवान कंतारां म्हळ्यांत, हांवें तुज्या नांवान आजापां केल्यांत. ताका जेजू कितें म्हणालो? चल हांगाचो, तूं कोण म्हाका कळीत ना. अर्थ कितें? जेजूच्या नांवान तुवें मस्त कामां केल्यान, पूण जेजू मुखार तूं बसोवनाय, ताका वळख ना तुजी. You can do the work of the Lord. देखून आज हे 3-4 घंटे तुमी हांगा बसूंक आयल्यात पळय, जेजू तें पळयता. आमची कामां तो पळयना, आमची कामां तो पळयना. तूं जेजू खातीर कितें केलां म्हूण that important न्हय. मदर तेरेजा सगळो दीस तितलें करताली, that is not important. ती हर एक दीस सकाळी आनी सांजेर एक घंटो ती बसताली, that is. हां, म्हाका तुजी वळख आसा. हालेलुया, हालेलुया. आमी एका मनशा सांगता बसल्यार मात्र ताका ती वळख आसा. कितले जाण कितलें बरें कामां करतात, आमकां तांची वळख आसा. देखून तो म्हणलो, हांव तुमकां वळखना, हांव तुमकां वळखना. Your work will not tell who are you. Your relationship tells you who you are. आज त्या संबंदान तुमी बसूंक हांगासर आयिल्ल्यान मोगाचें तुमकां मोगान हांव स्वागत करता. आज बरो दीस, आज एक सोबीत दीस, नित्य धर्माचें फेस्त न्ही गी. एक ताळी दिया मोगाळ भवन आनी भयणीनो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. कित्याक म्हळ्यार आज ह्या बऱ्या दिसा आमी मरिये सांगता, जेजू सांगता, हो थोडो वेळ कुर्सूंक आयल्या. This beautiful day. देखून एक गीत आमी गावया गी, नित्या सहाया माते. तुमकां हें कंतार कळीत आसा, G8 page number 170. आज आमी सगळीं कंतारां ह्या बुकांतलीं म्हणटलें हांव. कोणा कडेन तुमकां बूक ना, इशीन तिशीन पळया, थोड्या बांकांनी तो बूक आसतलो. एफ नित्य सहाया माते, प्रभु ಕ್ರಿಸ್ತರ ನಲ್ಮೆಯ ದಾತೆ, ನಿಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ತಾಯೇ, ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಾರೆ. ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯ ಮಾತೆ, ಪ್ರಭು ಕ್ರಿಸ್ತರ ನಲ್ಮೆಯ ದಾತೆ, ನಿಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ತಾಯೇ, ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಾಯೇ. ಕಾನಾ ಮದುವೆಯಲ್ಲಿ ಕೊರತೆಯ ಕಂಡೆ ನೀನು, ಕಾಣಾ ಮದುವೆಯಲ್ಲಿ ಕೊರತೆಯ ಕಂಡೆ ನೀನು, ಮಗನಲ್ಲಿ ಬೇಡಿ ನಿಂತ ಕರುಣೆಯ ಕಣ್ಮಣಿ ನೀನು, ಮಗನಲ್ಲಿ ಬೇಡಿ ನಿಂತ ಕರುಣೆಯ ಕಣ್ಮಣಿ ನೀನು, ಮಾತೆ ನಿನ್ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಕೇಳಿ ಅದ್ಭುತವ ಮಾಡಿದರೇಸು, ಮಾತೆ ನಿನ್ನ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಕೇಳಿ ಅದ್ಭುತವ ಮಾಡಿದರೇಸು. ಸಗಳಿ ಸಂಗತ ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯ ಮಾತೆ, ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯ ಮಾತೆ, ಪ್ರಭು ಕ್ರಿಸ್ತರ ನಲ್ಮೆಯ ದಾತೆ, ನಿಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ತಾಯೇ, ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಾಯೇ. ಇದು ನಿಮಗೆ ತಾಯಿ ಎಂದು ಕೊನೆಗಳಿಗೆಲಿ ನುಡಿದರು ಯೇಸು, ಇದು ನಿನಗೆ ತಾಯಿ ಎಂದು ಕೊನೆಗಳಿಗೆ ನುಡಿದರು ಯೇಸು, ಆ ಕ್ಷಣವೇ ಶಿಷ್ಯರಿಗೆಲ್ಲ ತಾಯಾದೆ ಮಾತೆ ನೀನು, ಆ ಕ್ಷಣವೇ ಶಿಷ್ಯರಿಗೆಲ್ಲ ತಾಯಾದೆ ಮಾತೆ ನೀನು, ನೊಂದಂತ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಾಯೇ, ಆನಂತ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಾಯೇ. ಸಗಳಿ ಸಂಗತ ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯ ಮಾತೆ. ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯ ಮಾತೆ, ಪ್ರಭು ಕ್ರಿಸ್ತರ ನಲ್ಮೆಯ ಗಾಥೆ, ನಿಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ತಾಯೇ, ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಾರೆ. ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯ ಮಾತೆ, ಪ್ರಭು ಕ್ರಿಸ್ತರ ನಲ್ಮೆಯ ಗಾಥೆ, ನಿಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ತಾಯೇ, ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಾರೆ, ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಾರೆ, ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಾರೆ. Hallelujah. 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 हें कंतार कोणे बरयलें कळीत आगी तुमकां? कोणे? ब्रदर टी के जॉर्ज. न्ही, चड लोकांक आमच्या नॉर्थ कर्नाटकान सगळीं कंतार म्हणटात, बेंगलोर गेल्यार सगळीं कंतार म्हणटात. देवाक एक आमी महिमा दिया. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आज ब्रदर टी के जॉर्ज आमच्या मदें ना. एक गडी भर ताचे पसून तुमी मागया, देव ताका सस्नीक विशय फावो करून दी. ह्या तेंपलांत येवन ताणें जायते सुवार्ता परगट केल्ली आसा. Praise the Lord. Praise the Lord. मोगाचो न्हू, आज नित्य धर्मायाचें फेस्त, मरिय मायेक समर्पिल्ली फिरगज. How does the New Testament begin? जुजेन मरियेक ताच्या घरा आपोवन व्हेली. आपोवन व्हरनाटलें तर how the New Testament ends? जुवावन तिका ताच्या घरा आपोवन व्हेली. दोगांनी तिका घरा आपोवन व्हेलें. आनी how the Acts of the Apostles आरंभ जाता? एका घरांत शिस्त सांगता ती आसली. देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या पवित्र सभेंत मरी माय जाय म्हणून जेजू कळीत आसलें. देखून कुर्सार उमकळतना ही तुजी आवय, हो तुजो पूत म्हणून सांगिल्लें. मोगाचें न्हू, त्या वेळार मात्र ताका संपदलें म्हणूंक जालें, नाटल्यार म्हणूंक जाता ना. थर्ड वर्ड जेजून म्हणलें, ही तुजी आवय. देखून मात्र ताका संपदलें. That is संपदलें तेंय आयलें. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, that is a plan of God, that only Christianity has a need of a mother. दुसऱ्या खंयच्याय धर्माक एक आवयची गरज ना. एका धर्माक एक आवयची गरज आसा. जर ती देवाक गरज नातली तर जेजू कुर्सार तावन ही तुजी आवय म्हणटना. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. म्हज्या भावान एक याजकाक ताची किडनी ताणें डोनेट केली. In pain he gave it. He remembers it every day. In pain he gave. एक कुडीचो विश्व दिवचो सुलाभ. ओके, मरियेक आमकां जेजून कशें दिलें सांगा? संतोसान न्ही, खुशी आसतना आसतना, दुखांत आसतना दिलें. त्या वळवळ्यांनी दिलें. ताका विसरोंक ना तें दिवंक. In pain Mary gave Jesus to this earth. मरियेन जेजूक दितना दूख आसलें मोगाचें न्हू. कांय भोंवारी एक न्हिदोंक जागो ना. गर्भेस्त आसतना ती धांवजे ते रातोराती त्या हिवान धांवजे आनी त्या गोरवांच्या गोट्यान तिणें जल्म दिजे. In pain Mary gave Jesus to us. In pain Jesus give to this Jesus gave his mother to us. कितें म्हणी तुका दितना दुखलां जाल्यार that is a perfect gift. एक ताळयो दिया, एक ताळयो दिया देवाक. हालेलुया, हालेलुया. देखून मरिये विशीं जायतीं जाणां बरें उलयतात, जायतीं जाणां Some people say we adore Mary and some others say we ignore Mary. Either you adore or ignore. Do we adore? Can they ignore? Brother, what do you say? Can anybody ignore? Cannot. But some people ignore. Some people ignore. I don't know how they can ignore it. We don't adore. But there is a caution. पवित्र पुस्तकांतली मरी आनी आमच्या भक्तीपणाची मरी वेगळी आसा. त्या विशीं we have to think a lot. A Mary of the Bible and Mary of our devotion is different. आज मरियेच्या फेस्ता दिसा तुमी आयल्या देखून हांव तें सांगता तुमकां. पवित्र पुस्तकाची मरी विंगडच, म्हणजे केवळ भक्तीपणाची मरी विंगड. आज तुमी हांगासर आयल्यात, एक वात पेटयली, दोन फुलां दिली, एक तेर्च म्हणलो, कितेंच बदलावन नासतना जर तुमी फाटीं येतात तर you are just a devotee. I have seen in abroad मरीची व्हडली व्हडली श्रायनात, फातिमा आसा, लुड्स आसा. Why people go there? थंय कशें येतात लोक कोत्ताय तुमकां? ट्युरिस्ट जावन येतात, ट्युरिस्ट जावन फाटीं येतात. तुमी कोण म्हणी वेलंकांनी गेल्यात मू, फाटीं येतना कांय बदलावन जाल्यार तुमच्या घरा वेलंकांनीची चार इमाज्यो, चार वाती आगमेंत चड जालां शिवाय. The Mary of the Bible takes you to Jesus. She gives you Jesus. त्या विशीं आमी थोडो नियाळ करया. आज तुमी ह्या पवित्र तळाक आयल्यात मोगाळ भावन आनी भयणीनो, देखून मरियेक आमी कित्याक मान दिवंक जाय? देवाक ती केदींच ना म्हणना. हांगासर इतल्यो स्त्रियो आसात, तुमकां आंज पडूं दिश्टीक पडून म्हणत तर नामान मरिये वा तुमचें नांव सांगून तुज्या गर्भांत देवाचो पूत मनीस जावंक आशेता, तूं तयार आसाय गी म्हळ्यार कितें म्हणटात तुमी? स्त्रियांनी कितें म्हणटात सांगा? तुमकां एंगेजमेंट जालां आम चिंता, एंगेजमेंट जालां आनी आंज बडवेन तुमकां म्हणटा, तुमी कितें म्हणटा? राव गब्रियल बडवे, राव म्हाका एक हप्तो टायम दी, म्हाका काजर जावंक आसच्या त्या तरणाट्या कडेन हांव इसान सांगता, म्हज्या पप्पा कडेन आनी मम्मी कडेन हांव इसार्न सांगता म्हणटात की ना? When it comes to God, Mary फाटीं पळोवना, फाटीं पळोवना, फुडें पळोवना, आपणाचो फुडार पळोवना, म्हाका लोक कितें म्हणटा म्हणचे ना. Yes, when it comes to God, देव पयलीं आयलो तिका, ना बापय ना वय आपणाचे लागीं काजर जाता ना, म्हाका पडोवन वचोना तें. And God comes first. Then when you give first place to God, you will be able to love others beautifully. जेन्ना तूं देवाक प्रथम स्थान दिताय तुज्या जिवितांत, तेन्ना उरल्यांचो सगळ्यांचो आमी बरो मोग करता. When I love God more, I will be able to love my father and mother more. देखून जेजू म्हणटा, तुमी मरियेचो चड मोग करा, तशें मोग केल्ले वरवीं म्हजो तुमी आनीक चड मोग करतात. जर तर मरियेचो मोग केल्ले वरवीं म्हाका जेजूचो चड मोग करूंक जायना जाल्यार that is a obstacle. That is what I am saying. आमच्या डिवोशनाची मरी विंगडत, आमच्या भक्तीपणाची मरी विंगडत आसूंक पुरो. आज 2000 वर्सांनी तशें घडोवन आयलां. देखून म्हाका न्हू पवित्र पुस्तकांतल्या मरी एक कठीण कश्ट, तिची पाटलाव करूंक बारीक कश्ट. आमच्या भक्तीपणाच्या मरये कडेन कितलेंय आमकां वचूंक सुलाभा. तिका भांगराचो कुरोव आसा, ते राणये बरी दिसता. पवित्र पुस्तकान तशें दिसलेली आसा ती. ना. It is very difficult to follow the Mary of the Bible. It is very easy to follow Mary of our devotion. एक वात पेटोवंक कांय कश्ट ना म्हाका, एक फूल दवरूंक म्हाका कांय कश्ट ना. हालेलुया, हालेलुया. पवित्र पुस्तकांतली मरी चारत्त पटी उलयल्ली, ती उलोवंकूच उलयना, ती चारत्त सेंटेन्स उलयल्ली. आमच्या भक्तीपणाची मरी मस्त उलयता. हय, मगो पवित्र पुस्तकाची मरी जेजूक दिता. आमच्या भक्तीपणाची मरी म्हाका एक ती मंदीर बांदा म्हणटा. Can you imagine that? So केदोळ पर्यंत आमी आमच्या भक्तीपणाच्या मरये फाटल्यान मात्र येता, पवित्र पुस्तकाच्या मरयेक वचना, जाल्यार आमी अन्याय करता मरयेकच. What you say brother? या या. देखून म्हाका न्हू पवित्र पुस्तकाची मरी ती खुर्साक वेंगूंक तयार आसा, ती ती केदाळाय वेंगूंक तयार आसा. जुजे मोद्यान उठोवन म्हणटा, या मारिया या, आमी उठी, आमकां म्हाका वचूंक या, या ready, come on, let's go. She is obedient, ती तयार आसा. पवित्र पुस्तकाची मरी आपण गर्भेस्त आसतना आनी एका गर्भेस्त स्त्रिये कडेन 150 किलोमिटर धांवता ती, धांवता ती. ते आमच्यान करूंक जायना. It is very difficult to follow. हे गर्भे स्त्रियेन आनी एका गर्भे स्त्रियेने कडेन रावन 6 म्हयने सेवा करची, is it possible? मग अशें न्हू खंयच्याय साक्रिफिसाक ती ना म्हणना. काना शहरांत पुता तांच्या घरा वायन उणो जाला म्हळ्यार अर्थ कितें? पुता आजाप करूंक आराम कर, 30 वर्सां आसतना आराम कर, 30 वर्सां मेल्यार म्हाका कांय बेजार आयना, म्हाका आनी तूं 30-40 इयर्स जिये जी म्हूण आशा आसा, म्हाका जाय तूं म्हज्या म्हाताऱ्या प्रायर. पूण फॉर गॉड, फॉर गॉड, तुज्या कुडीन जीव बरो नासतना तूं सेवा कर. That is the message. आमी प्राय जाल्या उपरांत रिटायर्ड जाल्या मागीर देवाची सेवा करता. When you are full of life, when you are full of your तरणाटपण, that is what Mary teaches us. Hallelujah, hallelujah. त्या मरयेत पवित्र देवोन येवन कितेंच हरकत नातली, हरकत नातली. जेन्ना त्या मरयेचो, ह्या पवित्र पुस्तकाच्या मरयेचो हांव खरेपणी पाटलाव करता, म्हजे थंय पवित्र देवोंक हरकत ना, अडकळ ना, बिलकुल अडकळ ना. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, पवित्र पुस्तकाची मरी तिचो पाटलाव करूंक कश्ट आसा. She teaches you discipleship. ती तुमकां शीस कशें जावचें म्हूण शिकयता. पवित्र पुस्तकांतली मरी ती रडना, आमच्या डिवोशनाची मरी रडता. पवित्र पुस्तकांतली मरी खंय बरयलां ती रडल्या म्हूण. आमच्या भक्तीपणाची मरी रोडोंक मेळया आमी समेस, आपले मरी आमकां पयता. हा आपयता, तिणें आपय रोडोंक आपयता. ती रोडोना कुर्सामुडी, ती नीट उबी आसली. कुर्सामुडी उबी माता. 30 वर्सांचो तरणाटो, म्हाका तान लागल्या, म्हाका तान लागल्या म्हणून कुर्सार मरतना खंयची आवय तकली घेवन पडती आशिल्ली, पूण ती पडना, ती नीट आसा. This the plan of God. Hallelujah, hallelujah. अर्गां जेजू, अगळाप जेजू, स्तुती जेजू. देखून एक कंतारा बुकांतलें एक कंतारा मेळुया. नमो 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 मरिये, नमो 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 मरिये. मरियेक आमी मान करया. We do not adore, not even ignore, we love. आमच्या कातोलिकांच्या की सडीत मरियेचो मोग कोण करता सांगा? कोण करतात? Muslims. More than 30 times she comes in our Quran. Miriam. हय, जर तर ते Muslims, Jews, they honour Mary so much. हांगा इशीन तिशीन ते लोकांक हांव पळयता, थोडे पडे गाडी स्लो करतात, मरी एक थंय नमाज करतात. कोण? Everybody. Then how some Christians can ignore Mary? इतली वाहनां पळयता हांव, तांच्या फाटल्यान पुरा थोडे नामां पुरा आसतात, पूण मुखार एक कोंत आसा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. देखून कंतार खंयचें तें? नमो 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 मरिये. कितले number? O 59. O 59. O 59. No, O 50. O O 50. नमो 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 ये मोरये. मुनियांगे आमी सगळीं सांगाता मरयेक मान करया. नमो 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 ये मोरिये, नमो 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 ये मोरिये. नमो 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 ये मोरिये, नमो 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 ये मोरिये. नमो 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 ये मोरिये, नमो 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 ये मोरिये. नमो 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 ए मोरिये, नमो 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 ए मोरिये. नमो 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 ये मोरिये, नमो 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 ये मोरिये. नमो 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 ए मोरिये, नमो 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 ए मोरिये. देवाचे माये, नमो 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 कृपेन भरलेले, नमो नमो. स्त्रियां भितर माये तूं सदैव, स्त्रियां भितर माये तूं सदैव. नमो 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 ए मोरिये, नमो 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 ए मोरिये. नमो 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 ये मोरिये, नमो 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 ये ए मोरिये. मरियमचे माये, नमो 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 आमचे शेकाये, नमो नमो. पावतू आमकां माये सवेळी पाव तूं आमकां माये सवेळी नमो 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 ए मोरये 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 नमो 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 ए मोरये. Hallelujah. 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 मोगाळ भावन आनी भयणीनो, म्हजे कडेन हें मरये मायचें कोंत 18 वर्सां जावन आसा. 18 वर्सां. हांव एक पटी बॉम्बे रेतरी गेल्लो, म्हजें कोंत पाटी येतना नातलें, म्हाका कठीण बेजार भोगलें. कोंत वगडायलें न्ही इतल्या वर्सां तावन म्हजे लागीं आसलें. मागीर ती आमची लविना बाय आसा, तिका तें बॉम्बे मेळ्ळें, म्हाका तिणें पाटी हाडिल्लें, म्हाका इतली खुशी जाली म्हणून ना. म्हाका अशें न्हू, हें कोंताचें भक्तीपण आमी केदींच विसरोवचें न्ही, कोणीय कितेंय म्हणून. आनी घरांत भायर येतना एक आयुध तुमचे लागीं आसून, म्हजे व्हेकलाची की काणकोणच्या पयलें हांवें हें म्हज्या बोल्सान घालचें. गाडयेक पुरो एक्सिडेंट जाला पूण म्हाका कितेंच जावन येदोळ मुसरी. This is a weapon, this a weapon in आहाय. देखून हें केदींच विसरोवचें न्ही. आज नित्य धर्मायेचें फेस्त आमी आचरण करतना थोडी संगती हांव नित्य धर्माया विशीं सांगता तुमकां. हें पिक्चर आमकां इगर्जेंत हांगासर तुमकां पळोवंक मेळना. आतां तुमचे लागीं हांव रिक्वेस्ट करता, तुमच्या मोबायलांत हें पिक्चर आल्यार पळय, हांव तुमकां ताचे अर्थ सांगता. तुमच्या मोबायलांत our lady of perpetual succour म्हळ्यार सोबीत पिंतूर येता, तें पळया तुमी, हांव पळया तुमी. Open your mobiles, I am going to tell you something. वा तुमकां आज कोणें म्हण नित्य धर्माय विश केलां जाल्यार हॅपी फिस्ट म्हूण तें पिंतूर पळया. Our lady of perpetual succour म्हूण टायप केल्यार तुमकां तें पिंतूर दिसता. हें पिंतूर तुमकां हांगा दिसना, दिसता की म्हळ्यार ल्हानशें दिसता, तातूंत कितें डिटेल्स आहात म्हूण कळना तुमकां. देखून तुमकां हांवें सांगचें, तुमचें मोबायल ओपन ओपन करून तुमी पळया. ओके, आतां पयलें ह्या पिंतुराक it is a Byzantine painting. हाका आयकन म्हणटात. हें केवल पिंतूर न्हय, it is an icon. आतां ह्या पिंतुरीच्या वयर मोरयेच्या उजव्याक आनी दाव्याक दोन बोडवे आसात, दिसता की तुमकां? दिसता की? आं, मोरयेच्या उजव्याक मोरवे मोरवे मोरयेच्या उजव्याक मायकल आसा, मायकल. मोरयेच्या दाव्या कुशीन गब्रियल आसा, पळया. मोरयेच्या उजव्या कुशीन मायकल एक कितें आसा म्हणल्यार जेजूक कुर्सार दिल्लें आंबोट वायन आनी ती बेतकाटी आसा, बडी शिवो वा ती बडी आसा, तो आंबोट वायन आसा, ते स्पॉन्ज आसा तें ताच्या हातान. इसिल्या कुशीन गब्रियलाच्या हातान कुरीस आसा आनी किळ्यात, 5 किळ्यात. मरयेच्या हातान धरले जेजूक पळया, जेजू कुर्साक पळयता, मरयेक पळयना. मरी जेजूक पळयना, तुका पळयता. पळय तिचे दोळे पळय, तुका पळयता, ती जेजूक पळयना. मस्त अर्थ आहा तूं, एक एक तुमकां अर्थ शिकयता हांव तुमकां. मग अशें न्हू, देखून जेजू जल्मताना तो कुरिसाच्या फाटल्यान आसलो. हें नित्यदाराचें हें पिंतूर काल अशें पिंतूर म्हणून पळयना, तुमच्या घरा आल्या वचून पळया, सकास पळया, उजव्याक कोण आसा, दाव्याक कोण आसा. मरी संतोसान आसना, तिचे दोळे पळया, ती रडटा, काळजान तिचे दूख. भिरांता. ती दुकान तुका पळयता, एका बेजारायन तुका पळयता. ती पळोवन म्हणटा, आनी म्हज्या पुता जेजू लागीं. ती कोणाक आपयले बरी बघता. जेजूचे हात पळया तुमी, दोनूय हात मरयेच्या हातांत आसात आनी मरयेची पांसी बोटां कुर्साक दाखयतात. ह्या संवसारांत मरी आयिल्ली आमकां फकत जेजूक दिवंक. मरयेचो आनी एक हात पळया, एक हात जेजूचे हात दिल्यात, हातान धरल्यात, आनी एक हात जेजूक तांगून धरला, तुका दिवचे बरी आसा तें, धर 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 म्हूण पळय, तुका तें कानगूंक इजी आसा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. देखून ह्या पिंतुराचे सामान्य अर्थ, मस्त अर्थ आसा मोगाचें. आमी जायते पटीन नित्य धर्माचे ते पायनलाचे मस्त पटी आमी ध्यान केलां, पळयलां, पूण आमी we have not taken it for granted. आसतो तूं मरये मुखार रावतना, मरये मुखार रावतना. ओके, गुड. एक सोबीत पिंतूर हांगा आसा, वय तुमकां दिसता. ह्या कुशीन पळया गब्रियल मायकल, हांगा तर तुमकां दिसता मू, वय मू. ओके, मरयेचे दोळे व्हडले जावन आसात, पळयता तशें ती सोदता. व्हडले व्हडले दोळे आनी बेजारायन भरलेले दोळे आसात. देखून हांगासर तिका एक कुरव आसा आनी भांगराचो कलर आसा, आनी जेजूच्या मुस्तायकीक आनी मरयेच्या मुस्तायकीक मदें मदें भांगराचो कलर आसा, golden colour that shows their divinity. तांचें पवित्रपण तें दाखयता, पवित्रपण तें दाखयता. जेजूचो रंग ग्रीन आसा, ग्रीन. ग्रीन म्हळ्यार रूख, जिवाळ, जिवाळ रूख. जेजू आमकां जिवीत दिवंक आयलो, पुनर्जिवन दिवंक आयलो म्हणून तें आमकां रंग शिकयता. मरयेक डार्क ग्रीन कलर आसा, डार्क ग्रीन. पळया वस्तराक माथें तिणें दंपलां, डार्क ग्रीन. बायझंटायन त्या काळार आवय येवन न्हेसताली, आवयाचो संकेत. She is a mother, mother, आवयो. हांगा तांबडे आसा कलर, खुर्साचो खुरीस घेतलो बडवो तांबडो, मरयेच्या कुडीर तांबडे आसा, मार्तीरपण, रगत, sacrifice. It teaches you sacrifice. तुमच्या मोबायलांत ती सेम आसा मू. आतां आमी थोडीं पिंतरां कांय रंग बिंगड आसा. मगो न्हू जेजू पळय भियेला, भियान मरये कडेन धांवून आयला, आश्चर्याक धांवून आयला. संवसारी नदरेन तो आयला, दैवीक जेजू न्ही तो. आमी त्याच प्रमाणे आमच्या करियेक बियांत मरये कडेन धांवून येजय म्हूण तो शिकयता. That is a message. पळया आनी एक संगत तुमी पळया, जेजूचे वानो पळया, दोन वानो आसा, एक एक पांयार आसा आनी एक आनी एक सकयल पडल्या. ते कितें म्हणटा, एक तो बियान धांवन आयला मरये कडेन, ते कुरीस, ते किळे, ते स्पॉन्ज, ते आंबोट वायन हें पळयता आनी ताका मनशा सैमान बें आसा. त्या बिया वेळार तो मरये कडेन धांवन आयला. दुसरें एक वान सकयल पडल्या म्हळ्यार देवान कितें सकयल आमकां दिलां, ताजें दैवीकपण आमकां दिलां, सगळोच ताणें आमकां भंयक दिला. That is a message. That आनी एक ताका वानो घालूंक की वेळ ना. थोडी पटी आमी आमसर जाल्यार कितें करता, अर्देत वानो घालून धांवन येता. पळया जीजस इन हरी, जेजू मनशा कुळाक सोडोवंक तो आमसरण आसा, आमसरण आसा. पळय, you see. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. देखून मगाळ भावन आनी भयणीनो, हें हांवें सोंप्यान सांगलें, हाका आनीक डिपर मिनींग आसा, ह्या पिंतुराक डिपर मेसेज आसा. आनी मरयेच्या माथ्यार एकच नखेत्रा, एकच नखेत्रा हाका ती स्टेल्ला मारीस. ह्या इगर्जेचें नांव दादा स्टेल्ला मारीस, म्हळ्यार दर्या सुक्रू. दर्या सुक्रू आमकां समेस्तांक वाट वरचो उजवाड म्हण हांगासर. ती वाट न्हय, आमकां वाटेक इल्लो उजवाड दिता ती जेजू कडेन व्हरूंक. She is not the way. ती वाट दाखयता जेजू कडेन वचूंक. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू. देखून म्हाका हांगा कितें बरें येयलां, हाकाय जायतो अर्थ आसा. देखून तुमकां वेळ मेळ्ळ्यार, तुमकां वेळ मेळ्ळ्यार गुगलांत टायप करा, युट्यूबान टायप करा आनी हाचो अर्थ समजून घेवया. केवल आंतली चार मागणी म्हळ्यार पावना. It should lead us to the Mary of the Bible, Mary of the Bible. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. देखून एक गीत आमी गावया, ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಾಳುವಾಗ ಎಂದೆಂದು ಜಯ ಜಯವೇ. ए 118. उबे रावयांगी, जायतो वेळ आमी बसल्या. ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಾಳುವಾಗ ಎಂದೆಂದು ಜಯ ಜಯವೇ. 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 ಜೈ ಜೈ ಕ್ರಿಸ್ತ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಜೈ ಜೈ ಕ್ರಿಸ್ತ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಜೈ ಜೈ ಕ್ರಿಸ್ತ. ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಾಳುವಾಗ ಎಂದೆಂದು ಜಯ ಜಯವೇ. ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಾಳುವಾಗ ಎಂದೆಂದು ಜಯ ಜಯವೇ. ಕಷ್ಟವನ್ನ ಮುತ್ತಿಕೊಂಡರು, ಆ ನಷ್ಟಗಳೇ ನನಗೆ ಬಂದರು. ಕಷ್ಟವನ್ನ ಮುತ್ತಿಕೊಂಡರು, ನಷ್ಟಗಳೇ ನನಗೆ ಬಂದರು. ಲೋಕವೆಲ್ಲ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು, ಲೋಕವೆಲ್ಲ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು. ಯೇಸು ನನ್ನನ್ನು ಕಾಯುವರು, ಯೇಸು ನನ್ನ ಕಾಯುವರು. ಜೈ ಜೈ ಕ್ರಿಸ್ತ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಜೈ ಜೈ ಕ್ರಿಸ್ತ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಜೈ ಜೈ ಕ್ರಿಸ್ತ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಜೈ ಜೈ ಕ್ರಿಸ್ತ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಜೈ ಜೈ ಕ್ರಿಸ್ತ, ಜೈ ಜೈ ಕ್ರಿಸ್ತ. ಜೈ ಜೈ ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಾಳುವಾಗ ಎಂದೆಂದು ಜಯ ಜಯವೇ. ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಾಳುವಾಗ ಜಯ ಜಯವೇ. ಸೈತಾನನ ಅಧಿಕಾರವಲ್ಲ ನನ್ನ ಯೇಸುದೇವ ಕಿತ್ತುಕೊಂಡರು. ಸೈತಾನನ ಅಧಿಕಾರವಲ್ಲ ನನ್ನ ಯೇಸುದೇವ ಕಿತ್ತುಕೊಂಡರು. ಸೈತಾನನ ಅಧಿಕಾರವೆಲ್ಲ ನನ್ನ ಯೇಸುದೇವ ಕಿತ್ತುಕೊಂಡರು. ಸೈತಾನನ ಅಧಿಕಾರವೆಲ್ಲ ನನ್ನ ಯೇಸುದೇವ ಕಿತ್ತುಕೊಂಡರು. ತಲೆಯನ್ನು ಜಜ್ಜಿದರು, ತಲೆಯನ್ನು ಚಚ್ಚಿದರು, ಅವನ ಕಾಲಲ್ಲಿ ಮೆಟ್ಟಿದರು, ಅವನ ಕಾಲಲ್ಲಿ ಮೆಟ್ಟಿದರು. ಜೈ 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 ಕ್ರಿಸ್ತ. Alleluia. ಜೈ ಜೈ ಕ್ರಿಸ್ತ. Alleluia. Alleluia. ಜೈ ಜೈ ಕ್ರಿಸ್ತ. ಅಲ್ಲೆಲೂಯಾ. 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 ಅಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಾಳುವಾಗ ಎಂದೆಂದು ಜಯ ಜಯವೇ. ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಾಳುವಾಗ ಎಂದೆಂದು ಜಯ ಜಯವೇ. ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಾಳುವಾಗ ಎಂದೆಂದು ಜಯ ಜಯವೇ. Alleluia, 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 alleluia. Hallelujah, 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 hallelujah. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Sometime God says no. देवान थोडे फावटी नो म्हणटा. आमच्या मागण्याक नो म्हळ्यार तें आन्सर गी? तुज्या मागण्याक देवान ना म्हळ्यार तें आन्सर गी? Yes, even no is answer. मरयेक बडव्यान म्हळें, एका चरख्या भुरग्या तूं प्रसूत जातली आनी ताका परमोन्नतच देव म्हणटलें, दाविदाचें सिंहासन ताका मेळटलें. अरे मरी एक बगलें गी, ओ म्हजो पूत इतलो ग्रेट जातलो, राय जातलो, सिंहासन मेळटलें. ते कुर्चार उमकळतना एक्की मनी जालें गी, एक मनी घडलें गी. बडव्यान सांगिल्लें, for everything God said no. पूण मरी फाटीं पडना. Even no is also answer. Hallelujah, hallelujah. एक घडीभर तुमी चिंतलें जावना, तुमी चिंतलें जावना. देवा नो म्हणा. जेन्ना देव ना म्हणटा तुका ताच्या की बरें दिवंक तो आशेता. एक घडीभर उडास कर, दोळ्या मुखार हाड, खंय सकड तुका देवान नो म्हणा. तूं फेल्यूर जालाय, तुका भोगता तें फेल्यूर जालाय म्हूण, तूं देवाचे नदरेन जावनाय. देव तुका जैतेवंत करतलो. समर्पण कर. तूं आज हांगासर आयलें जाल्यार जायतीं जाणां तुमी देवान नो म्हळां. देवान म्हजें मागणें आयकुना इतलीं वर्सां, देखून हांव हांगा आयल्या जेजू आतां मनी जायत कोन्ना म्हणून. Even today God can say no. Even now God can say no. That is answer. बशा म्हाका. आयच्या वांजेलांत 2:05, मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 4 आतां जेजू शतापतीच्या त्या सेवकाक तो गूण जावंक मागोवंक म्हूण आयिल्लो. उपरांत पेद्रूच्या ससुमायक जेजू गूण करता. 2:05. देखून ह्या दोनी गणितांचेर थोडो आमी नियाळ करया. तुमच्या हातांत बायबल आसा तर मॅथ्यू चॅप्टर 8 जेजू कितें करता म्हळ्यार पयलें मॅथ्यू चॅप्टर 8 एका कोडकारा गूण करता. कोडकार तो जुदेव जावंक पुरो, पूण धार्मीक रितीन तो अशुद्ध. धार्मीक रितीन तो अशुद्ध, ताका जेजून आपोवंक जाय आसलें. कळ्ळें तुमकां? जेजून ताका आपडलें. हांव चिंता खोडकार जाल्ल्या मागीर कितलीं वर्सां जालीं गोत्तुना, ताका ताच्या बायलेन आपडोवना, ताच्या भुरग्यांनी आपडोवना, ताच्या कुटुंबाच्यानी आपडोवना, दाक्तेरान आपडोवना, एका फ्रेंडान आपडोवना. जेजू कळ्ळें ताका गूण करच्या पयलें ताका आपडलें. धार्मीक रितीन जेजू ताका आपडले उपरांत ताणें देवळाक वचूंक ना. तो मेळो जालो, कितले दिसांक तो मेळो जालो. तें तो लेखीन तो आपडता ह्या मनशाक, आपोड कोण्णी आपोडोवना. हांव एका मिसांव गांवांत आसलो, मात प्रायवंत प्रायवंत तांकां कांय व्हडलें मागणें करूंक येना. एक आवय आसली, पयलें दिसो एक पूत सरलो, ताचें मोन पुरो जालें. मागीर थोड्या दिसांनी घोव सरलो, कठीण रडटाली ती, कठीण रडटाली. मागीर एक वर्स देड वर्स धावेन शिकची तिची दूस मेली, मोन जालें. म्हाका तिचे कडेन कितें सांगचें म्हूण कळना, पटापट मरना. हांव उंता त्या फिरगजेन चक्कड गेली, गजी मुखार रावोन आसलो हांव. ती आयली मलगडी, ती म्हाका पोटलून धरलें. ಎಲ್ಲ ಮುಗಿಯಿತು ಫಾದರ್, ಎಲ್ಲ ಮುಗಿಯಿತು अशें म्हणाली. दोळ्यान दुकां ना म्हळ्यार दुकां ती मुग्दल्यान तिची. मस्त वेळ पोटलून धरलें तिणें म्हाका. That's enough. हांव कांय उलोवना. ताच्या पयले राती 3 वरांक ती आयली, दाराक म्हजें दापुडलें. त्या गांवांत म्हजे कडेन मात्र एक कार आसलें इगर्जीचें. फादर ಮಗಳಿಗೆ ಆರಾಮಿಲ್ಲ, ಆಸ್ಪತ್ರೆಗೆ ಕರ್ಕೊಂಡು ಹೋಗ್ತೀರಾ? ಇವ್ म्हळ्यार ಇವ್ ಕಾರಾರ್ घाल 40 किलोमिटर वेलें 3 वरार आनी आस्पत्रेन एडमीट कर. थंय लागीं एक इगर्ज आसली, थंयसर हांव न्हिदलो आनी 11 वरां उठून हांव फाटीं आयलो. हांव फाटीं येतना ते सरलें म्हूण खबर जाली. मोर नडलें, मातयेक लायलें. हांव तिका पळयतालो, मातयेक लायतना ती रडना म्हळ्यार तिका रडोवंक नात दुकां तिचे कडेन. ती कोणी आपोडिनात, कोणी संतयसिनात तिका. One touch makes a difference, one touch makes a difference. देखून म्हाका न्हू जेजू कळ्ळें तें. तें नायनाची स्त्री ती पयस रावली. हांगा इतलो लोक म्हळ्यार ती स्त्री हांगा वचोंक ना. हे दादले पुरा मोर्न व्हरतात, ती थंय रावल्या. जेजू गेलो, बाय रड नाका. That much compassion Jesus has. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. देखून मोगाचें न्हू that touch matters. आमच्या घरांनी मलगडयान हा बोडली माय आसात, कोण आपडटात, कोण तांकां पोटलून धरतात. The desire for that one touch. यो हो खोडकार ताका आशा आसली कोणी म्हण आपण हांवें पळयलां म्हज्या दोळ्यांनी. हांव बालकी म्हणच्या गांवांत आसलो, त्या गांवांत मगो न्हू कोडाची पिडा 16% आसली. हांगा एक धार्मीक भयण आसली, सिस्टर इमॅक्युलेट म्हणून. ती जर्मनीन दाक्तेर शिकिल्ली, चॅरिटी मेळाची. हांगा येवन व्हडलें आस्पत्रे स्थापन करून ते व्हडलें आस्पत्रे करयत आसली. ती शीद बिदर येयली बालकी मनशा कडेन. तिणें एक आस्पत्रे बांदली आनी कोडकारांक थंय हाडलें. आनी ती म्हणटाली म्हजे कडेन, फादर वाहनांत अन्नान म्हशीर बसून हाडून येतात तांकां. कुटुंबाचें मनशां गाद्यांत गोवळ घाल तांकां थंय घालतात, पयसतान कान उडयतात. कोडाची पिडा म्हळ्यार तितलें बें. म्हशीर बसून तांकां हाडून येतात वा गायेचेर बसून तांकां हाडून येतात. वाहनार कोण्णी घेना. आतां ताका गूण जाल्या, नाक ना, कान ना, बोटां ना, कोणी आपडना. रिक्षार आपूण व्हरनात तांकां, बसार व्हरनात. That much stigma. पळया तितलें आतां जाल्यार तोळ कितलें आसलें जेजू ताका आपडटा. दुसरें एक शताधिपती जेजू कडेन येता, the third second chapter 8 verse 5. He socially outcast. तो जुदेव न्हय, जुदेव न्हय आसलो, तो अन्य धर्माचो. ताका सुन्या पास लेखतले जुदेव. जेजू म्हणटा हांव तुज्या घरा येता. आमी थोड्यांच्या घरा वचना, आमच्या गांवांत थोड्यांच्या घरा तांच्या घरा वचना जो म्हणटात आमकां, तांगेर उदक पियेना जो म्हणटात, वय की न्ही? आमी आतां ना थंय परत गेलां थंय, आमी ल्हान आसतना म्हणटालीं आमकां. जेजू ताका शताधिपती शॉक जालें, आनी जुदेवान म्हज्या घरा येवचें कशें? कोडकाराक आपडलें तितलेंच, एका कोडकाराक आपडल्यार कितलें अशुद्ध जाता की एका जुदेव न्हय आसलेल्याच्या घरा गेल्यार जेजू अशुद्ध जाता. थर्ड, आजाप जेजू पेद्रूच्या ससुमायक आपडता, आपडोवंक ना, एका दादल्यान स्त्रियेक आपडोवंक ना. हाव कंपॅशनेट जीजस पळया, एका कोडकाराक आपडोवंक ना, एका अन्य धर्माच्याक आपडोवंक ना, एका स्त्रियेक आपडोवंक ना, तिनूय आजापां ஒट्टू घाल्यान माथ्यावान. जेजूचें ते काकुळतीचें मुखामळ आमकां दाखोवच्याक जेजून कोडकाराक आपडलें, शेताधिपाच्या घरा म्हणटा हांव येता तुज्या घरा म्हणटा, आनी तिसरें पेद्रूच्या ससुमायक गुण करता. पेद्रू म्हणजे सासुमायक ताची बावार्थी परिक्षा करूं ना, कित्याक सांगा की पेद्रूच्या ससुमायक ताप आयिल्लो न्ही गी, बावार्थीचो बावार्थी तुका बावार्थ हा घेवन पडो गेलो आनी उठयलें, कित्याक सांगा पळया तेदा डोलो 650 नातलें, तुमकां कळ्ळें गी, गुळयो नातल्यो, ताप आयल्यार मरताली देखून तुका बावार्थ ना पळोवंक वेळ ना थंय. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. फर्स्ट आज एक गडीत नियाळ करया. वो शताधिपती जेजू कडेन आयलो, ताचो गुलाम हुशार नातलो मोगाचो. लुकाच्या वांजेलांत लूक चॅप्टर 9 हेंच गडीत आसा. लूक चॅप्टर 9, हांव चिंता चॅप्टर 9, चॅप्टर 9 न्ही, sorry, Luke chapter, wait, Luke chapter 7, Luke chapter 7, sorry. पळया, लोकांक सांगचें आसलेलें पुराय सांगून जाता. तो कपर्नामा गेलो, थंय एक रोमी शतपतीचो मोगाचो एक साकर पिडेंत पडून मरोंक लागीं जाल्लो. शतपतीन जेजू विशीं आयकून जुदेव मदल्या थोड्या मातबऱ्यांक जेजू सरशीं धाडलें आनी ताणें येवन आपल्या साकराक जीव बाचाव करी जाय म्हणून मागलें. ते जेजू सरशीं येवन ताचे लागीं परतून मानले, ताका उपकार तुवें करूंक जाय, आमचे कुळयेचो ताका मोग आसा, ताणें आमकां एक सिनागोग बांदून दिला. मोगशनो is a good man. तो जुदेव न्ही तरी जुदेवांक ताणें एक टेम्पल बांदून दिला, ताच्यात पयशांनी कोण बांदून दिता? तो शतपती तितलो बरो मनीस. सेकेंड, आपणाच्या पुताक हुशार नाटल्यार जेजू कडेचें वय. गुलाम कासाक प्रयोजन ना, तो मेल्यारय मेलो, ताका कोणी ख्यार करनाटले. एक आमच्या घरांनी एक गोरू मेल्यार, एक पेटो मेल्यार, आजकाल पेटो ही मस्त मोलादीक. गुलामाक कांय ख्यार नातलें. देखून त्या गुलामाक ताचो सेवक हुशार ना, ताचें बरेंपण पळया. देखून तो येवन कितें म्हणटा म्हळ्यार मॅथ्यू चॅप्टर 8, उपरांत जेजू कापेर्नामांत भितर सरतच एक शताधिपती ताचे सरशी आयलो आनी विनंती कर म्हणालो, विनवणी. So he has come to intercede. आज आमी हांगा आयिल्ले, हांव जायतीं जाणां आमच्या भुरग्यांक घेवंक जावना, हाडूंक जावना, आमच्या तरणाट्यांक आमकां हांगासर हाडूंक जावना, विनवणी घेवन आमी आयिल्ले. हांव जेजू कडेन एक विनवणी कर. आवा intercessory prayer is very powerful, very powerful. तूं कोणाक पासत मागताय is very powerful. कोडकारा पासत कोणी मागोना, पेद्रूच्या सासूमाय पासत शिसांनी मागलें. पेद्रूची सासूमाय हुशार ना, आमी या ताच्या घरा म्हणून मागलें, ताणें विनंती केली, देखून जेजून गुण केल्लें. आतां हो शताधिपती जेजू कडेन विनंती कर म्हणालो, साईबा म्हज्या साकराक आर मारल्या आनी घरांत पडून कठीण वळवळटा. ताका नॅक्स्ट तो म्हणना तूं गूण कर, तूं ये वांगता एक उतर म्हणून खंयचें ना. Stop, enough. He knows my problem. I need not tell him what to do. हांव एक पडी डॉक्टरा कडेन गेलो. तो डॉक्टर इल्लो जोर, कठीण जोर. डॉक्टर म्हाका पोटांत इल्लें दुखता, एसिडिटी म्हूण दिसता, हें दुखता, इल्लें दुखता. आयकून म्हणालो, तुजें वॉट्सअप युनिवर्सिटी बंद करता की ना? तूं हांगा आयला, हांव परिक्षा करता, तूं सांग नाका म्हाका एसिडिटी काय तोंड म्हूण. I go to doctor and I tell him, म्हाका हांगा दुखता, एसिडिटी गी आनी तुका पोटान दुसरें खालें प्रॉब्लेम आहा, पळोवचें कोणाचें काम, कोणाचें काम. आं, आज आमकां वॉट्सअप युनिवर्सिटी आयल्या मागीर हांगा दुखल्यार ती पिडा, हांगा दुखल्यार हांवूच म्हाकाच वखद करता पयलें. वॉट्सअप डॉक्टर आसा म्हाका. He goes to Jesus to tell only this much, साईबा म्हज्या साकराक हार मारल्या आनी घरांत पडून कठीण वळवळटा. जेजू ताका म्हणालो, हांव येवन ताका बरो करता. ताणें मागलें गी बरो कर म्हूण मागलें गी? तुवें बरो करचें ना सोडचें, येस म्हणचें नो म्हणचें तुजे कडेन आसा सोमया. That much faith is having. देखून आज हांव घरांत येतना जायतीं जाणां म्हाका म्हज्या धुवे पासून हांव मागोवंक येता फादर, म्हज्या धुवे चेरक्या पासून मागोवंक येता father. You have decided and come ya. Don't tell anything, you tell anything. जेजू म्हजी धूव ह्या परिक्षेक एपियर जाता, other rest you leave it to him, leave it to him. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. एक हात उबारून हालेलुया, हालेलुया. देखून मोगाचें न्हू, शताधिपतीक पावर आसा, पावर आसा की. Hello, there are two things हांव सांगता तुमकां, एक पोजिशन, एक power. One position, one power. हांव सेमिनरीचो स्पिरिच्युअल डिरेक्टर. पावर की पोजिशन? पोजिशन. फादर बॅप्टिस्ट ह्या फिरगजीचो विगार. पोजिशन की पावर? सांगा. पोजिशन. फादर बिशप लेस्ली आमचो बिस्प. पावर की position? Position. You can be in a position, need not have power. Power comes from पिलात म्हणालो, तुका सोडूंक की तुका कुर्सावंक की म्हाका पदवी आसा. जेजू कितें म्हणालो, वयर तावन तुका दिनातली जाल्यार तुका ती आसती ना. Today we are Christian, are we having power? Christian name is a position. Power comes from the Holy Spirit. The power is given from above. तुमकां पावर आसा गे? हॅलो, तुमकां पावर आसा गे? तो पावर वयता न्हू, पावर आसा गे आमकां? Do we have the power of the word of God? Do we have the power of the Holy Spirit? शताधिपती तें गोत्ता आसलें, म्हाका पोजिशन आसा, पावर ना. I don't have power. Today many Christians we have position. हांव वायस प्रेसिडेंट, हांव क्वायर मास्टर, हांव तो secretary. We only position, my friends, we don't have power. We need Christians with a power. Jesus did not have position. Jesus had only power. जेजू कडेन पावर मात्र आशिल्लें. ताची सकत ताचे तावन भायर सरून गेली आनी तांकां गूण केली. ताच्या सावळेंत ती पावर आसली, ताच्या शिंपयेंत ती पावर आसली, ताच्या उतरांत ती पावर आसली. आज आमकां पोजिशन आसा. हांव बँक मॅनेजर, हांव headmaster. You only have position. This is not power. शताधिपतीक पावर आसलो, 100 जाणां वयर ताका सकत आसली, पूण he use that power for service. तुका सकत आसा, तुज्या भुरग्यांचेर तुका सकत आसा, पोजिशन आसा तुका, तूं कित्याक वापरताय सांग. एका खोडकाराक आपोडूंक जर तर जेजू चिंतले हांव ह्या पोजिशन आसतो, तो आपडतो ना. He has the power to touch him. एका शताधिपतीच्या घरा वचूंक पोजिशनार आसलो तर तो वेतो ना. He has the power to go to his house. He has the power to raise that elderly lady. देखून म्हाका न्हू हो शताधिपती तो पण घेता म्हजे पावर पोजिशन मात्र, म्हजें पोजिशन आनी पावर केवल हांचे वयर, ह्या सैनिका वयर. His power is from ह्या power. That's why yes or no गूण करताय सोडताय तुजे विशीं हांव इतल्यान सांगूंक आयलां हांगा, हांव इतल्यान सांगूंक आयलां म्हजो सेवक बरो ना. मारता मरी एक तशें न्ही, मारता मरी तूं ना तुलोय, तूं आसलोय जाल्यार आमचो भाव मरतो ना, तूं आसचें आसलें. यायर तशें न्ही, तुवें आसचें. This man says nothing, nothing. Lord, that's called grace. म्हाका थोडी एक पडी भोगिल्लें आसा, म्हजे खातीर कित्याक म्हूण ताणें जीव दिल्लो, म्हजे कडेन काल्या म्हूण ताणें जीव दिलो. तुमकां कळीत आसा, तुमी काजारी मनशां, चिंत्या एकलें चेडूं ताच्या फाटल्यान धांवून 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 मागीर ताका काजर जाता. पाप हो चेडवां एक काजर जायचें जाल्यार ताच्या फाटल्यान त्या मोगा खातीर कितलें धांवतात न्ही गी. संवसारी एक चेडो, ते चेडूं नाकारें म्हळ्यार ताच्या फाटल्यान धांवून कशें म्हण करून काजर जाता. Why Jesus running after me? तो कित्याक म्हज्या फाटल्यान म्हाका म्हज्या फाटीक लागला कित्याक? What is there in me? What is there in me? ह्या आल्तारीर उबें करूंक म्हजे कडेन कितें आसा सांगा? नथींग. ताका म्हणचें कृपा मगशें न्हू. देखून he accepted the grace of Jesus. ताणें पळय जेजू तुजी कृपा वय वा ना म्हाका कळयत ना, I don't know anything, म्हजो सेवक बरो ना. You tell only आज आतां आमी आराधन करूंक वता, तुमी तितलेंच म्हणा, तितलेंच म्हणा. तूं येस म्हणटाय वा नो म्हणटाय म्हाका गोत्तू ना. तूं येस म्हळ्यार जायत, नो म्हळ्यार जायत. I am ready. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. देखून म्हाका भावन आनी भयणीनो, पिडेस्त साकराक तुमगेर एक साकर आम जिंत्या, तो पिडेस्त जाल्यार कालें म्हणच्यात फाल्यांत हांव येनाका, हांव दुसरें जन दवरता म्हणटात कितें. ह्या मनीस इतलो बरो गी, ताचें तोंड पळयतना जेजू कळ्ळें हांव तुज्या घरा येता, you are a good man. Why? म्हजें तोंड पळयतना म्हजें गुडनेस. थोडे फावटी म्हणटा हांव न्ही गी, हे व्हडलें एक्सिडेंट जाता, एक्सिडेंट जावन तो मनीस वांचता, ताचें बरेंपण ताका राखलें म्हूण दिसता. आमी म्हणटा गी ना, your goodness saves you. My friends, हांव हांगा शेरमांव सांगूं येच्या पयलें म्हजो शेरमांव अर्दो किलोमिटर पयस आसतना तुमी पळयतात, कळटा तांकां. My goodness or my weakness they know it. हांवें बरो शेरमांव सांगीत, but if you know my private life, useless. तुवें बंद करतात ते. तुजें बरेंपण आनी तुजें खोटेपण अर्दे किलोमिटर तुज्या मुखार येता, तुवें हेच्या पयल्यान मुखार येता. देखून some people are saved often आनी आमी म्हणटा हो ताचें बरेंपण हांव आतां व्हडलें तर आतां कापाडी तूं. ಮಳೆಯಂತೆ ಸುರಿಯಲಿ ನಿನ್ನ ಒಳ್ಳೆತನ, ಅದು ಬಡವರಿಗೂ ಸಿರಿವಂತರಿಗೂ ಒಂದೇ ಸಮ. ನದಿಯಂತೆ ಹರಿಯಲಿ ನಿನ್ನ ಒಳ್ಳೆತನ, न्हंय, पावस, तें बरेंपण वळटा, तें आमचें बरेंपण आमकां राखता मगोचे न्हू. देखून ह्या शताधिपतीचें बरेंपण इतलें की ताजें तोंड पळयल्लें तर ताजें तो येवच्या पयलीं तर ताजें अर्द किलोमिटर पयलीं ताचें बरेंपण जेजूक पावल्लें. देखून म्हणालो तूं इतलो बरो मनीस न्ही, कमॉन, तुजी सोशल स्टेटस म्हाका नाका, तूं अनटचेबल गी, तूं सकल्या कुडीचे सगी, I am not disturbed by that, I am not worried about that. हांव येता, म्हाका तुज्या घरा येवंक जाय, एका बऱ्या मनशाच्या घरा वचूंक म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना. मगो न्हू आमी ल्हान आसतना एका घरा वचूंक नातलें, आमकां वचूंक नातलें, ती आमकां घरा भितर रीग दिनाटली. आतां हांव पाद्र्याप जाल्ल्या मागीर म्हाका हांव गेल्यार येता तांगेर, पयलीं हांव खंय बसतालो पळय थंय थंय म्हाका बसयनात, म्हाका भितर आपोवन व्हरतात आनी भितर वचून तांचो ते चावडी म्हणा थंय म्हाका बसयतात. I don't know, जर तर हांव ह्या पोजिशनान नाटलो तर म्हाका ती व्हरते ना. हांव ही गजाल सांगता, ज्या घरा पयलें म्हाका घेनातलीं तांच्या घरा आमी ल्हान आसतना ल्हान ल्हान काम करूंक आपयतालीं ती आमकां, बेडे सोलूंक, भात लुवंक आमी वेताले. एक पोटी आंगार घालचें तें भायरस दांडयेर घालें हांवें. म्हाका कितें केलें गोत्ता गी, इल्लें शेण कानून दांडी पुसूंक लायली. I still remember it. शताधिपती त्या वर्गाचो मगाचो न्हू, पूण तो जेजू कडेन गेलो, जेजू कडेन गेलो आनी तुवें म्हज्या घरा येवचें नाका, तुवें महिलेगे जावचें नाका. You see how beautiful दें. देखून जेजून ताजें थंय भावार्थ पळयलो, ताजे तोंडार ताजें बरेंपण पळयलें, सगळें पळोवन. देखून आज समटायम गॉड जेजून ना म्हणयत आशिल्लें, हांव येना म्हणयत आशिल्लें. कितलो लोक ताच्या फाटल्यान येतालो, हरिहरीन येतालो, त्या लोकांक पळोवन हांकां एक खांदाल जावचें नाका म्हूण ना म्हणयत आसलें, ना म्हणना. देखून मगो न्हू जाक्केवाच्या घरा वेचें म्हणी वय, शताधिपतीच्या घरा येचें न्हय, जाक्केव जुदेव, कांय प्रॉब्लेम ना, पातक्याच्या घरा गेला म्हणून मात सांगती सून. देखून आज शताधिपती नाका म्हणटा, तो म्हणटा सोम्या तुवें म्हज्या घरा भितर येवचें म्हाका फावना, तुवें एक उतर सांगल्यार पुरो, म्हजो सेवक. आज त्या मनशाचें बऱ्या मनशाचें उतर आमी केदाळा म्हणटा, हांव कुमगार सेवच्या पयलें हे ताळयो दिया मोगाळ भोवन आनी पयलीं. हालेलुया, हालेलुया, गट्टेक ताळयो दिया, हालेलुया, हालेलुया. देखून इतलें खालतेपण गी, खालतेपण plus faith miracle, humility, faith आनी मिराकल. जंय खालतेपण आसा ताचे सांगाता भावार्थ आसा थंय आजाप जाता, थंय आजाप जाता. देखून जेजू म्हणालो ताका पळोवन, ताका पळोवन हे जेजू उतर म्हणटा, पळया कितें म्हणटा म्हणल्यार, इतलें आयकून जेजू आजाप जालो आनी ताचो पाटलाव करून येतल्यांक तो म्हणालो, सत हांव तुमकां सांगता, येदो व्हड भावार्थ इस्रायलान सयत कोणाय थंय म्हाका मेळ्ळो ना. सक्कड जुदेव लोकांक ताच्या वयर ह्या शताधिपतीक दवरता, सगळे जुदेव लोकांक थंय हांवें असलो भावार्थ पळोवना. कमॉन टेल मी नाव, तुजो भावार्थ पळोवन जेजू आजाप पावता? तांचो बेविश्वास पळोवन तो आजाप पावलो म्हणालो. जुदेवांचो बेविश्वास पळोवन ताच्या स्वंत गांवच्या लोकांक पळोवन तो आजाप पावलो. हांगासर आनी कडेन म्हणटा हाचो विश्वास पळोवन तो आजाप पावलो. तुजें थंय आजाप पावचें कितें आसा? जेजून तुजें थंय आजाप पावचें कितें आसा? Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. हालेलुया. देखून मोगाचो न्हू सोमयाक एक गीत गावया. ಆಕಾಶದಲ್ಲೂ ಭೂಮಿಯಲ್ಲೂ ಇರುವವರು ನೀವೇ, ನನ್ನಲ್ಲೂ ನನ್ನ ಬಾಳಲ್ಲೂ ಇರುವವರು ನೀವೇ. ಹಾಡಿನ ಸಂಖ್ಯೆ A119, A119, page 66. ताळयो बेटा. ಆಕಾಶದಲ್ಲೂ ಭೂಮಿಯಲ್ಲೂ ಇರುವವರು ನೀವೇ, ನನ್ನಲ್ಲೂ ನನ್ನ ಬಾಳಲ್ಲೂ ಇರುವವರು ನೀವೇ. ಆಕಾಶದಲ್ಲೂ ಭೂಮಿಯಲ್ಲೂ ಇರುವವರು ನೀವೇ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ನೀವೇ. ಆಕಾಶದಲ್ಲೂ ಭೂಮಿಯಲ್ಲೂ ಇರುವವರು ನೀವೇ, ನನ್ನಲ್ಲೂ ನನ್ನ ಬಾಳಲ್ಲೂ ಇರುವವರು ನೀವೇ. ಆಕಾಶದಲ್ಲೂ ಭೂಮಿಯಲ್ಲೂ ಇರುವವರು ನೀವೇ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ನೀವೇ. Hallelujah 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 ನನ್ನ ಯೇಸು ರಾಜ. Hallelujah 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 Yesu Raja. Hallelujah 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 ನನ್ನ ಯೇಸು ರಾಜ. ಹಾಲೆಲೂಯ hallelujah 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 ನನ್ನ ಯೇಸು ರಾಜ. ನನ್ನ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ಯೆಹೋವ ಶಮ್ಮ ದೇವರು, ಅವರೇ ಜೀವದ ಕೋಟೆಯು, ಯಾವ ಭಯವೂ ನನಗಿಲ್ಲ. ನನ್ನ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ಯೆಹೋವ ನಮ್ಮ ದೇವರು, ಅವರೇ ಜೀವನ ಕೋಟೆಯು, ಯಾರ ಭಯವೂ ನಮಗಿಲ್ಲ. ನನ್ನ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ಯೆಹೋವ ಶಮ್ಮ ದೇವರು, ಅವರೇ ಜೀವದ ಕೋಟೆಯು, ಯಾವ ಭಯವೂ ನನಗಿಲ್ಲ. ನನ್ನ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ಯೆಹೋವ ನಮ್ಮ ದೇವರು, ಅವರೇ ಜೀವನ ಕೋಟೆಯು, ಯಾರ ಭಯವೂ ನನಗಿಲ್ಲ. ಹಾಲೆಲೂಯ hallelujah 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 ನನ್ನ ಯೇಸು ರಾಜ. ಹಾಲೆಲೂಯ hallelujah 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 ನನ್ನ ಯೇಸು ರಾಜ. ಎಲ್ಲ ಜಯವನ್ನು ನೀಡಿದರು ಯೆಹೋವನಿಸ್ಸಿ ದೇವರು, ಎಲ್ಲ ನನ್ನ ಮಾರ್ಗದಲ್ಲಿ ಸಂಗಡ ಇರುವ ರಾಜನು. ಎಲ್ಲ ಜಯವನ್ನು ನೀಡಿದರು ಯೆಹೋವನಿಸ್ಸಿ ದೇವರು, ಎಲ್ಲ ನನ್ನ ಮಾರ್ಗದಲ್ಲಿ ಸಂಗಡ ಇರುವ ರಾಜನು. ಹಾಲೆಲೂಯ hallelujah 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 ನನ್ನ ಯೇಸು ರಾಜ. ಹಾಲೆಲೂಯ hallelujah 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 Yesu Raja. स्तुती करा सोमयाची. आमची हर एक गरजो तो जाना ताणें वय वा ना म्हणचें ताका सोडलेलें, तो केदेंच ना म्हणना. ಅಗತ್ಯವೆಲ್ಲ ಪೂರೈಸುವರು ಯೆಹೋವ ಹೀರೇ ದೇವರು, ಅವರೇ ಎಲ್ಲ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವ ನನ್ನ ಒಳ್ಳೆ ಸಹಾಯಕನು. ಅಗತ್ಯವೆಲ್ಲ ಪೂರೈಸುವರು ಯೆಹೋವ ಹೀರೇ ದೇವರು, ಅವರೇ ಎಲ್ಲ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವ ನನ್ನ ಒಳ್ಳೆ ಸಹಾಯಕನು. Hallelujah, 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 ನನ್ನ ಯೇಸು ರಾಜ. Hallelujah, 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 Yesu Raja. ಆಕಾಶದಲ್ಲೂ ಭೂಮಿಯಲ್ಲೂ ಇರುವವರು ನೀವೇ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ನೀವೇ. ಆಕಾಶದಲ್ಲೂ ಭೂಮಿಯಲ್ಲೂ ಇರುವವರು ನೀವೇ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ನೀವೇ. Hallelujah, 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 ನನ್ನ ಯೇಸು ರಾಜ. Hallelujah, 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 Yesu Raja. ನನ್ನ ಯೇಸು ರಾಜ. ಯೇಸು ರಾಜ, ಯೇಸು ರಾಜ. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯಕನೇ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ಆರಾಧನೆ, ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯಕನೇ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರೀತಿ ಸ್ವರೂಪಿಗೆ ಭಕ್ತಿಯ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರೀತಿ ಸ್ವರೂಪಿಗೆ ಭಕ್ತಿಯ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಮಾಡುವಾಗ ಭಯ ಭೀತಿ ದೂರವಾಗಿದೆ, ಆರಾಧನೆ ಮಾಡುವಾಗ ಭಯ ಭೀತಿ ದೂರವಾಗಿದೆ, ರೋಗವೆಲ್ಲ ಸೌಖ್ಯವಾಗಿದೆ, ದೇವರ ಪ್ರೀತಿ ತುಂಬಿದೆ, ರೋಗವೆಲ್ಲ ಸೌಖ್ಯವಾಗಿದೆ, ದೇವರ ಪ್ರೀತಿ ತುಂಬಿದೆ, ಪಾಪದಿಂದ ಶಾಪದಿಂದಲೂ ಬಿಡುಗಡೆ ನಮಗೆ ದೊರಕಿದೆ, ಪಾಪದಿಂದ ಶಾಪದಿಂದಲೂ ಬಿಡುಗಡೆ ನಮಗೆ ದೊರಕಿದೆ. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವಸ್ಮಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯಕನೇ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರೀತಿ ಸ್ವರೂಪಿಗೆ ಭಕ್ತಿಯ ಆರಾಧನೆ. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पराक भियेतल्यानो ताजेर विश्वास दवरा. आनी तुमचें इनाम तुमकां सुकचें ना. सर्वेस्पराक भियेतले न्हू, ताचेर विश्वास दवरा आनी तुमचें इनाम तुमकां सुकचें ना. ಹೃದಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವಾಗ ಚಿಂತೆ ಭಾರ ದೂರವಾಗಿದೆ. ಹೃದಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವಾಗ ಚಿಂತೆ ಭಾರ ದೂರವಾಗಿದೆ. ಶೋಧನೆಯನ್ನೆದುರಿಸಲು ದೇವರಾತ್ಮ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿದೆ. ಶೋಧನೆಯನ್ನೆದುರಿಸಲು ದೇವರಾತ್ಮ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿದೆ. ಕ್ಷಮೆ ನೀಡಿ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಲು ಯೇಸು ಶಕ್ತಿ ನನ್ನ ತುಂಬಿದೆ. ಕ್ಷಮೆ ನೀಡಿ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಲು ಯೇಸು ಶಕ್ತಿ ನನ್ನ ತುಂಬಿದೆ. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯಕನೇ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರೀತಿ ಸ್ವರೂಪಿಗೆ ಭಕ್ತಿಯ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರೀತಿ ಸ್ವರೂಪಿಗೆ ಭಕ್ತಿಯ ಆರಾಧನೆ. Alleluia, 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 alleluia. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ವಂದನೆ, alleluia. ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ ವಂದನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಸ್ತುತಿ, ಯೇಸುವೆ ಮನುಕುಲ ರಕ್ಷಣೆಯ ನೀಲ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಜೆಸುವರ್ಯಾಗುಲ ಜೆಸುಗಳು ಇಷ್ಟ ಚಾಮಗಳ ಅಂಕಾರ ಚಂಕ ಸಮರ್ಚ ಚಿಸು. Alleluia, alleluia, alleluia. सिरा ग्रंथ 2 वाक्य 10 म्हणटा, आदल्या पिळग्यांचेर नदर घाला आनी पळया, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलो कोण तरी निराशी जाला. तिरासेनेन ताका भियोवन चलतल्यांक ताणें केन्ना मरी सांडला, ताका उलो मारतल्यांक ताणें केन्ना तरी सोडला. म्हज्या आबा व्हडली माय, म्हज्या माय बाबाक हांवें पळयल्यार देवान कांय तांकां सोडून घाला. एका पिळगेतान आनी एका पिळगेक देवान उंच उबारला आनी म्हाका आनी म्हज्या भुरग्यांक देव आनी की आमकां उंच उबारता. देवा तुका अर्गां, म्हाका तूं सोन घाली नाय, तुजेर हांव भावार्थ दवरतां. जेजू तुका अर्गां, वय कश्ट आशिल्ले पूण म्हज्या मलगड्यांनी तांचो भावार्थ राखलो. म्हज्या आबान, म्हज्या भुरग्यांक आनी म्हज्या आवय बापायन आमकां तो भावार्थ दिलो. आमकां तुवें सांडूं नाय, आमकां तुवें सोडूं नाय. हांव तुका सांडचो ना, हांव तुका सोडचो ना. तुमची जावा तुका आराधन म्हणा, तुका आराधन. म्हज्या जिवाच्या आसऱ्या तुका आराधन. म्हजें बद्र कडपा तुका आराधन म्हजें प्राण आनी म्हजें स्वासा तुका आराधन म्हाका इतलें वर्सां आवक दिवन राखिल्ल्या जेजू तुका आराधन म्हाका कुटां म्हज्या मालगड्यांक तुवें सक राखून व्हेल्ल्या जेजू तुका आराधन म्हज्या भुरग्यांक म्हजें काम तुवें राखून व्हेल्ल्या जेजू तुका आराधन म्हज्या जिविताचो उंडो जाल्ल्या जेजू तुका आराधन म्हजें वैज आनी वखद जाल्ल्या जेजू तुका आराधन म्हजो इश्ट आनी म्हजो सांगाती जाल्ल्या जेजू तुका आराधन म्हजी योजना सगळी जाणा आसच्या जेजू तुका आराधन म्हजी पिडा निवरावंक शकच्या जेजू तुका आराधन म्हजी एकसूरपण जाणा आसच्या जेजू तुका तुका हांवें विसारच्या पयलें म्हजी गरजो कळीत आसल्या जेजू तुका आराधन म्हज्या बऱ्या गोवल्या जेजू तुका आराधन तुज्या पवित्रत्म्या म्हाका दिवच्या जेजू तुका आराधन म्हज्या तोंडांत तुजी स्तुती गावच्या जेजू तुका आराधन म्हज्या सगळ्या कुडीच्या विश्व्यांक बळ दिवच्या जेजू तुका आराधन म्हज्या कानांनी पिवन जाल्ल्या जेजू तुका म्हजी आराधन वाट जाल्ल्या जेजू तुका आराधन म्हजें सासनीक जिवीत जाल्ल्या जेजू तुका आराधन म्हजें सर्ग जावन आसच्या जेजू तुका आराधन जेजू तुका आराधन म्हजी उतरां पावना तुका आराधन करूं जें कितें आसा अन्ना तुजे मुखार आयली रडली रडोवन ती मागताली कितें मागताली म्हाका एक भुरगो दी कित्याक तुका भुरगो जाय म्हणी ती म्हणटा म्हाका एक भुरगो दी तुजी सेवा करचो देवोत भुरगो दी म्हाका म्हज्या गर्भान देवोत भुरगो पावना ताणें जीव आसता पर्यंत तुजी सेवा करचो तसलो भुरगो दी तिणें मागलें देवाक उपकारा पडचें मागलें आज तूं कितें मागूंक आयलें देवाक उपकारा पडचें माग जेजू म्हज्या जिवितांत तें तुका उपकारा पडचें तर म्हाका दी ना तर नाका ती समारेची स्त्री एक संवसारी वस्तू सोदून आयिल्ली एक कोळचो उदक तें कोणाक उपकारता जेजू तें तुका नाका एक कोळसो उदक कित्याक तुज्या काळजांत पवित्र म्हज्यो जळच्यो वा वाळां हांव वाळयतलो जरी जरी हांव वाळयतलो त्यो मस्त जाणां उपकारता एक कोप एक कोळसो उदक तुका घरा मात्र पावता त्या तितल्या लोकांक कोणें आपण हाडी जाय त्या तितल्या गांवच्या लोकांक म्हजे सरशी कोणें आपण हाडी जाय I will give you that much power. जेजू जर तें तुका उपकारा पडटा तर म्हाका दी म्हजी भलायकी तुका उपकारा पडटा जाल्यार ती म्हाका दी पेद्रोची सासुमाय जेजूक उपकाराक पडली जेजून उठयलें तर ती किचना धांवली सेवा करूंक लागली आज देवा म्हाका तूं भलायकी दिशी तर हांव तुजी सेवा करतलो तूं म्हाका अभिवृद्धी दितलो तर हांव तुज्या सेवेक तें वापरतलो म्हाका भुरग्यांक दितलो तर हांव तुज्या सेवेक तें वापरतलो कमान जेजू म्हाका दी तुका उपकारा पडचें दी म्हाका दी तुका उपकारा पडचें दी म्हज्या तोंडांत स्तुती गावचे बरी दी चार जाणांक हांवें सांगचे बरी म्हाका दी हांव हांगा आसा जेजू हांव हांगा आसा जेजू हांव हांगा आसा जेजू हांव हांगा आसा परत एक पडी हांव हांगा आसा जेजू हांव हांगा आसा जेजू हांव हांगा आसा ಜೇಸು आपले हांव आसा, आपले हांव आसा. जेजू हांव जायतें काम करता, सुवार्ता परगट करता, दुर्बळ्यांक कुमक करता, इगर्जी कोसून सेवा करता, पूण तुजे मुखार बसूंक म्हाका वेळ ना. म्हाका तूं वळखताय गे जेजू, हांव कोण म्हणटा कडीत आसा गे, हांव हांगा आसा पळय, हांव कांय करिना, तुजे मुखार हांव आतां बसलां, म्हाका पळय, म्हजी तुका वळख आसा गे. म्हजी तुका वळख आसा गे जेजू. तें उतर तांकां तुवें सांगिल्लें, तुमी कोण म्हूण हांव नेना, चल हांगाचें, तें म्हाका आयकूंक नाका, तें म्हाका आयकूंक नाका. म्हजें नांव कान तुवें उलो मारचें म्हाका आयकूंक जाय, म्हजें नांव कान तुवें उलो मारचें म्हाका आयकूंक जाय. म्हाका कितें सांगूंक आशिताय, मारता मारता तूं बेश्टें कंतुस्को करताय, सावल सावल तूं म्हाका कित्याक भुगदक दिताय, हें तूं हांव म्हाका सांगूंक आशिताय जेजू. एक घडये बस आमी बसया. थोडे वेळ मावन रावा, जेजूक पळया, हांव हांगा आसा जेजू. तुजी वळख म्हाका थोडी आसा, पूण म्हजी वळख तुका ना तर हांव इतलें बरें केल्लें सगळें व्यर्थ जातलें. ते कळ्ळें जेजू हांव हांगा आसा, म्हाका पळय. म्हजें नांव पयिल्लें इगर्जींत एका याजकान आपयिल्लें, सिरील लोबो, बापाचे पुताचे आनी पवित्र म्हजें नांव तुका पविसान दिता म्हणलें. म्हजें नांव पयिल्लें एका इगर्जींत एका याजकान आपयिल्लें, तुवें म्हाका स्वागत केल्लो. मागीर कुमगरांत हांवें तुका स्वागत केल्लो, पयलें तुवें म्हाका स्वागत केल्लें जेजू. हांव कितेंच न्ही, म्हाका कित्याक म्हूण तुवें स्वागत केल्लें? फकत माय बाबांनी म्हजें नांव आपोवच्या पयलें तुवें म्हजें नांव आपयलें, माय बाबांनी म्हाका स्वागत करच्या पयलें तुवें म्हाका स्वागत केलें. हांव तुजो, हांव तुजी म्हूण जेजू लागीं. म्हजें ह्या संवसाराचें अखेर जातना पॉयन म्हाका जागो दिवचो तुवें, म्हज्या कुडीक जागो दिवचो इगर्जीन. ताज्या पयलें तुवें म्हाका वळखूंक जाय. थोडो वेळ मावन रावन जेजून म्हजो मोग केलो, म्हजें तें कितें पळोवन, म्हज्या पाटीक पडोवन म्हाका तो परत परत पाटी हाडटा, म्हजें तें तसलें कितें आसा? देवाची महिमा नियाळ, तेजी कृपा ती नियाळ. महिमेಯ ಅರಸನೆ ನಿನ್ನ ಆತ್ಮದಿ ಆರಾಧಿಸುವೆ, ಪರಲೋಕ ರಾಜನೇ ನಿನ್ನ ನಿತ್ಯವೂ ಆರಾಧಿಸುವೆ. Page number 129, C64. ಮಹಿಮೆಯ ಅರಸನೆ ನಿನ್ನ ಆತ್ಮದಿ ಆರಾಧಿಸುವೆ, ಪರಲೋಕ ರಾಜನೆ ನಿನ್ನ ನಿತ್ಯವೂ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಮಹಿಮೆಯ ಅರಸರೆ ನಿನ್ನ ಆತ್ಮದಿ ಆರಾಧಿಸುವೆ, ಪರಲೋಕ ರಾಜರೇ ನಿನ್ನ ನಿತ್ಯವೂ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು, ರಾಜನೇ ನಿನ್ನ ಆರಾಧಿಸುವೆನು. ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು, ರಾಜನೇ ನಿನ್ನ ಆರಾಧಿಸುವೆನು. ಮಹಿಮೆಯ ಅರಸನೆ ನಿನ್ನ ಆತ್ಮದಿ ಆರಾಧಿಸುವೆ, ಪರಲೋಕ ರಾಜನೇ ನಿನ್ನ ನಿತ್ಯವೂ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಮಹಿಮೆಯ ಅರಸರೆ ನಿನ್ನ ಆತ್ಮದಿ ಆರಾಧಿಸುವೆ, ಪರಲೋಕ ರಾಜರೇ ನಿನ್ನ ನಿತ್ಯವೂ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಕೃಪೆಯಲ್ಲಿ ಐಶ್ವರ್ಯನೇ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ, ಸರ್ವವನ್ನು ಆಳುವವನೇ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ನನ್ನಯ ರಕ್ಷಕನೇ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ, ನನ್ನಯ ಜೊತೆಗಾರನೇ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಮಹಿಮೆಯ ಅರಸನೆ ನಿನ್ನ ಆತ್ಮದಿ ಆರಾಧಿಸುವೆ, ಪರಲೋಕ ರಾಜರೇ ನಿನ್ನ ನಿತ್ಯವೂ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಮಹಿಮೆಯ ಅರಸರೇ ನಿನ್ನ ಆತ್ಮದಿ ಆರಾಧಿಸುವೆ, ಪರಲೋಕ ರಾಜರೇ ನಿನ್ನ ನಿತ್ಯವೂ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು, ರಾಜನೇ ನಿನ್ನ ಆರಾಧಿಸುವೆನು. ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು, ರಾಜರೇ ನಿನ್ನ ಆರಾಧಿಸುವೆನು. ಮಹಿಮೆಯ ಅರಸನೆ ನಿನ್ನ ಆತ್ಮದಿ ಆರಾಧಿಸುವೆ, ಪರಲೋಕ ರಾಜರೇ ನಿನ್ನ ನಿತ್ಯವೂ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಉನ್ನತ ದೇವಾನಿನೇ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ, ಪರಿಶುದ್ಧ ದೇವಾನಿನೇ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಉನ್ನತ ದೇವಾನಿನೇ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ, ಪರಿಶುದ್ಧ ದೇವಾನಿನೇ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಕಷ್ಟದಲ್ಲಿ ವಿಮೋಚಕನೇ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ, ನನ್ಬಾಳ ಜಯವು ನೀನೇ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಅರಸನೆ ನಿನ್ನ ಆತ್ಮದಿ ಆರಾಧಿಸುವೆ, ಪರಲೋಕ ರಾಜನೇ ನಿನ್ನ ನಿತ್ಯದಿ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಎಲ್ಲರ ಕರಗಳನ್ನೆತ್ತಿ ಮಹಿಮೆಯ ಅರಸರೇ ನಿನ್ನ ಆತ್ಮದಿ ಆರಾಧಿಸುವೆ, ಪರಲೋಕ ರಾಜರೇ ನಿನ್ನ ನಿತ್ಯವೂ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಮಹಿಮೆಯ ಅರಸರೇ ನಿನ್ನ ಚಪ್ಪಾಳೆ ಆತ್ಮದಿ ಆರಾಧಿಸುವೆ, ಸ್ತುತಿ ಪರಲೋಕ ರಾಜರೇ ನಿನ್ನ शेळ्या उदक दिवचें म्हळ्यार तुजे कश्ट म्हाका समजतात. I care for you, I see you, I know your needs. पळया पेद्रूचें जिवन, पळया पावलाचें जिवन पळया. तो लिस्रा म्हणल्या गांवाक गेलो, चॅप्टर 14 वर्स 19. अशें आसता, अंत्योक आनी इकोनियाक तावन थोडे जुदेव थंयसर आयले आनी तांणी लोकांक आपले कुशीन ओडलो, लोकांक पावलाक पत्रायलो आनी तो मेलो म्हूण चिंतून ताका शारा भायर ओन्न व्हेलो. सगळ्यांनी ताका फातर मारले आनी तो मेलो म्हूण चिंतून ताका सोन गेले. पूण शीस ताजे भोंवतणी एकठांय जातच तो उठलो आनी परत्यान शहरांत प्रवेश जालो. दुसरे दिसा तो आनी बार्नाबास दर्बे गेले. खंयच्या शहरान ताका फातर मारले त्याच शहरा गेलो, ताजे मुखार रावलो तो. ज्या देवळांत स्तुती करतना, देवाचे तर परगट करतना पेद्रूक जेलांत गेले, दुसरे दिसा त्याच जेलाक देवळाक तो गेलो, रावलो तो. If I am saved once or twice, it is for Jesus. It's for Jesus. हे घडीभर उडास काडा. तुमी कितें खंयचे अपघात जाल्ले उडास करा. खंयसर तुका उज्यांत, उदकांत, वाऱ्यांत, वादळांत, विकाळ जीव दाडींत सगळ्यान येता देवान तुका राखिल्लें उडास कर आनी म्हूण जेजू तूं म्हजे सांगात आसले. जेजू कितले जाण तुमी कामाक येताना वयतान पडल्यात. एक ल्हान 10 फीट आतां एकलो पडलो, ताजो फायनल कॉर्डच गेलो. म्हाका तसले कितले पटी हांव सकयल पडलां, देवान म्हाका राखलां. एक मालगुडो मनीस बेड्ड आतां सकयल पडलो, ताका उठोवंक जाय. But for you and for me, God is so merciful. तो म्हजें माथें मागता आनी म्हजें कोप भरून ओमतता. म्हजें तो माथें मागता आनी म्हजें कोप भरून ओमतता. My cup runneth over, my cup runneth over. देवा तुजी देणी म्हज्या जिवितांत भरून ओमतशें तुका मात्र तें साद आसा. तूं म्हणटाय करडे सुके भंयत हांव जरी उमाळायतलो, करडे सुके भंयत हांव जरी उमाळायतलो. तुवें म्हाका 2-3 चान्स दिल्यार मागीर म्हज्या जिवितांत उणेपण आसा. पेद्रूच्या सासूमायन तुजी सेवा केल्ले बरी म्हाका सेवा करूंक जावना. आज तुजे लागीं एक उपकार हांव मागता जेजू. तो शताधिपती आयलो आनी म्हणालो तितलेंच म्हजो सेवक बरो ना, तूं कितें जाय तें कर, म्हजें सांगात राव. पेद्रूच्या सासूमाय बरी म्हाकाय तुजी सेवा करूंक जाय. तितल्या वर्त्या मापान न्ही तर एक कप शेळ्या उदक. जेजूची ससाई आमी मागया. येशू मेरा जीवन साथी है. तो म्हजें सांगाता आसा, तो म्हाका वळखता, म्हजें बरेंपण म्हज्या मुखल्यान येता. 10th दावीद म्हणटा किर्तन 23 इतल्यान बऱ्यान म्हणटा की देवाचें बरेंपण ताच्या मुखल्यान वेतालें, देवाचें बरेंपण ताच्या मुखल्यान वेतालें. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली. उजवात वयर कर आनी म्हणा सगळ्या म्हज्या जिवितांत, सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग, दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली. खरेंच सांगात दितली. सगळ्या म्हज्या जिवितांत, सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग, दया आनी मोग म्हज्या मुखल्यान वेतली. म्हज्या मुखल्यान वेतली. सगळ्या म्हज्या जिवितांत, सगळ्या म्हज्या जिवितांत देवाचें बरेंपण, देवाचें बरेंपण, देवाची कृपा, देवाची कृपा, देवाचें संरक्षण, देवाचें संरक्षण म्हज्या मुखल्यान वेतलें. म्हज्या मुखल्यान वेतलें. हालेलुया, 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 हालेलुया. देखून म्हाका चुनो हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो, पर्वत समतल करतलो, काश्यांच्या दाराची फूड करतलो, लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. जें कितें तुज्या जिवितांत, तुज्या भुरग्यांच्या जिवितांत कितें अडकळ म्हूण बघता तें मोडून घालता म्हणटा. जें कितें तुका दार उक्तें जावना अजून तें म्हणटा काश्यांची दाराची फूड करतलो. देखून जेजू सांगता it's possible for us. गावया गीत C76 page 134. प्रभु मेरा जीवन साथी है, मेरा ये साथी है। प्रभु मेरा जीवन साथी है, मेरा एक ही साथी है। प्रभु मेरा जीवन साथी है, मेरा ये साथी है। प्रभु मेरा जीवन साथी है, मेरा एक ही साथी है। चलना मेरा साथ प्रभु, चलना मेरे साथ प्रभु, चलना मेरे साथ प्रभु, चलना मेरा साथ प्रभु। प्रभु मेरा जीवन साथी है, मेरा ये साथी है। प्रभु मेरा जीवन साथी है, मेरा एक ही साथी है। प्रभु मेरा जीवन सहारा है, मेरा ये सहारा है। प्रभु मेरा जीवन सहारा है, मेरा एक ही सहारा है। रहना मेरे साथ प्रभु, रहना मेरे साथ प्रभु, रहना मेरे साथ प्रभु, रहना मेरे साथ प्रभु। प्रभु मेरा जीवन सहारा है, मेरा ये सहारा है। प्रभु मेरा जीवन सहारा है, मेरा ये सहारा है। प्रभु मेरा प्रेमी बंधु है, मेरा ये बंधु है। मेरा प्रेमी बंधु है, मेरा ये बंधु है। चलना मेरे साथ प्रभु, चलना मेरे साथ प्रभु, चलना मेरे साथ प्रभु, चलना मेरे साथ प्रभु। प्रभु मेरा प्रेमी बंधु है, मेरा एक बंधु है। प्रभु मेरा प्रेमी बंधु है, मेरा एक बंधु है। तुझ्या जिवितान थोडी आजापान जाय जय जेजून तें करी जय म्हूण तूं आयलें आनी आयलाय, तुजी विनवणी तूं घेवन आयलाय. आतां जेजू तुका कितें दिवंक जाय सांग. एक ल्हान भुरग्यान 5 उंडे दिले, ते 5 उंड्यान 5000 लोकांक जेजून वाडलें. तूं कितें दिताय तांचो तूं आजाप करता. संपूर्ण तुज्या जिवितांत थोडें आजाप जावना, कित्याक म्हळ्यार तें दिवनाय तुवें, जेजूक दिवनाय. दिवया आमी जेजूच्या हातान दिवया. कोडकारान ताची पिडा जेजूच्या हातान दिली, शताधिपतीन ताच्या सेवकाक जेजूच्या हातान दिलें, शिसांनी पितरूच्या ससुमाईक जेजूच्या हातान दिलें. आतां तुका कितें तें जेजूच्या हातान दिवंक जाय म्हूण बघता. जेजून दिल्लें तूं जेजूक दितना तूं केदींच उणें पडना. दिवन पळय. तुज्यो न्ही हात उबारा सक्रामेंता कुशीन आनी म्हणा, जेजू तुका दिता हांव. म्हणा, जेजू तुका दिता आमचें सगळें जिवीत, जेजू तुका दिता, तुवें म्हाका दिल्लें सगळें तें, जेजू तुका दिता, तुवें म्हाका दिल्लीं भुरगीं बाळां आनी कुटाम, जेजू तुका दिता, म्हजें घरदार, जेजू तुका दिता, म्हज्या कुटुंबाचो सगळो वावर, जेजू तुका दिता, म्हाका ह्या घडये दोस्ता ती पिडा शिडा, जेजू तुका दिता, म्हजी कृशी आनी म्हजी जानवरां, जेजू तुका दिता, म्हज्या भुरग्यांचें शिकप, जेजू तुका दिता, म्हजें काजारी जिवीत, जेजू तुका दिता, ह्या घडये म्हाका आसात ते समस्ये, जेजू तुका दिता, म्हाका ह्या घडये दोस्तात ते दुस्मान, जेजू तुका दिता, म्हज्या कुटुंबा पासून म्हज्या भुरग्यां पासून ताची सर योजना, जेजू तुका दिता, म्हजे कश्ट म्हजे सेसामार, जेजू तुका दिता, आमची सगळीं युवजना, जेजू तुका दिता, ह्या घडये परिक्षा बरयतात इंटरव्यू करतात ती सर युवजना, जेजू तुका दिता, आमच्या सगळ्या रयतांक, जेजू तुका दिता, आमचे सगळे आस्पत्रेंत आसल्या भावा भयणीक, जेजू तुका दिता, ह्या घडये टेस्टाक गेल्यान त्या सर भावा भयणीक, जेजू तुका, आमच्या कुटुंबांतल्या सर काम सोदच्या सर योजनांक, जेजू तुका दिता, सगळ्या पवित्र सभेक, जेजू तुका दिता, आमच्या गोवळी बापाक, जेजू तुका दिता, हांगासर ह्या इगर्जेन आसल्या हर एक म्हज्या भावा भयणीक, जेजू तुका दिता, जिवितान निराशी जाल्ल्या भावा भयणीक, जेजू तुका दिता, जिवीत नाका आनी मादक द्रव्यां हातूंत बली जावन म्हाका जिवीत नाका आत्महत्या कर मरया म्हूण चिंतच्या ह्या घडये आसच्या सर युवजनांक, जेजू तुका दिता, इस्कोल आराम जावन इस्कोलाच्या सर आमच्या इस्कोल शिकच्या भुरग्यांक, जेजू तुका, सर आमच्या घराणी आमच्या आमच्या मालगड्या आवय बापायंक, जेजू तुका, सर गर्भेस्त स्त्रियांक, जेजू तुका दिता, सर भुरग्यांचे देणे नासल्या सर्वांक, जेजू तुका दिता, आर्थीक अडचणी आमचे कश्ट आमचे समस्ये सगळे जेजूक दिवया. जेजू हा म्हणटा वा ना म्हणटा तें तुज्या बऱ्याकच पडटलें, म्हज्या बऱ्याकच पडटलें. पेद्रूक जेलान घालचें जेजूक आडाव येत तें, पावलाक फातर मारचें जेजूक आडाव येत तें, स्तेपानाक फातर मारून जिवेशी मारचें जेजूक आडावंक जावना गी, तर तांकां इतलें कश्ट कित्याक? स्तेफन मार्तीर मेलो देखून आजून तो फळ जोडटा, पेद्रूक जेलान घालें देखून आजून तो फळ जोडटा, पावलोक फातर मारले देखून आजून तो फळ दिता. म्हजो सेवक सुफळ जातलो, तो कश्टान ती सुफळ जातलो, व्हांवटी ती सुफळ जातलो. देखून पवित्र आत्म्याची सकत आमी मागया. सगळीं दिंबेर पडया. पवित्र आत्मा आहा D34. देवा पवित्र आत्म्या, म्हाका पोजिशन आसा, but I don't have power, I don't have power. तुमकां पवित्र आत्मा मेळतना तुमी बळवंत जातल्यात. देवाचें उतर म्हणटा, ते सगळे पवित्र आत्म्यान भरले. Let us desire the fire. ते जमा जाल्ली सुवात सगळी हल्ली, ते समेस्त पवित्र आत्म्यान भरले आनी विविध भासांनी ते देवा स्तुती करूंक लागले. पवित्र आत्मा आ, पवित्र आत्मा आ, मैं दे जाओ यीशु के चरणों में, पवित्र आत्मा। पवित्र आत्मा आ, पवित्र आत्मा आ, मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में, पवित्र आत्मा आ। तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए, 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 तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए मैं हाथ उठाता हूँ। पवित्र आत्मा माग्या, पवित्र आत्मा आ, मुझे ले जाओ यीशु की चरणों में, पवित्र आत्मा। पवित्र आत्म्या आमचे मदें, आमचे भितर रावोंक की जशें जेजू शताधिपतीच्या घरा येता म्हणालो, पेद्रूच्या घरा येता म्हणालो, याहिराच्या घरा येता म्हणालो, जाकेवाच्या घरा येता म्हणालो, मार्ता मरियेच्या घरा येता म्हणालो, म्हज्याय घरा ये सुम्या. I want to feel you, I want to see you, I want to feel your touch. घुटने टिका कर, सर झुका कर, हाथ उठाता हूँ तेरे लिए। घुटने टिका कर, सर झुका कर, हाथ उठाता हूँ तेरे। सगळी हाथ उबारा। तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए, संगाता, तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए, तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए मैं हाथ उठाता हूँ। पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में, पवित्र आत्मा। एक घडीभर पावसा खातीर आमच्या हात उबारून मागया मगच्या न्हू. ह्या दिसांनी आमच्या गांवांत बांय भरून, न्हंयो वाळोवन सगळे कृशीचें काम करतले. पावस ना, आमकां इतलो म्हणी पावस आयला. आसा एका सया हसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावाता. आमेन. हे देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या पुता जेजूचें जीवन कुर्साचें मरण आनी पुनः जीवन पुनः उगडास तुवें आमकां घडोवन दवरला. ह्या सक्रामेंता मुखार दिंबयेर पडोवन तुका आराधन करच्या ह्या म्हज्या भावा भयणीची मागणी तेसांवां तांची पिडा शिडा तांची कस दूख तूं स्विकार कर. आमच्या भुरग्यांच्या शिकपाचेर आमच्या तरणाट्याच्या वावराचेर तुजें बेसांव घाल. आमच्या काजारी जिविताचेर तुजे आशिर्वाद घाल. आमच्या धरतेक जाय जाल्लो पावस ह्या दिसांनी वेळार आमकां भरपूर फावो कर. आमच्या फिरगज यादकांचेर धार्मिकांचेर तुजें दराळ बेसांवां घाल बाप्पा. हें आमी मागता तुजे पुता जेजूचें नांवी. आमेन. तेसांवां ह्या परी आसात देवान केल्ल्या स्वरूपकारांक अर्गां जावन मिसाचें बलिदान भेटयता. अनिता डिसोजा कांजार, नेहा डिसोजा उद्यावर, लॉरेन्स डिकोस्ता आनी कुटुंब देरेबेल, जुवान्ना बरेटो कलमाडी, लियोना डिसोजा संतकट्टे, मरिया डी अल्मेडा सस्तान, लिगोरी जानेट डिसोजा आनी भुरगीं ब्रह्मावर, डियोन फेर्नांडीस संतकट्टे, रियोन डिसोजा आदी उडपी, लिटसन वाज पडुकोणे, रियान कुटिनो उद्यावर, एलिजा रोड्रिगस आनी कुटुंब Pangla, Daisy Edward Lobo Shankarpura, Eden Lobo Shankarpura, Flora Anna Machado Katpadi, Lucy Melvin D'Souza Mangalore, Teresa D'Souza Kalyanpur, Patrick Monteiro Kalmadi, Zeena आनी जियान मोंतेरो मंगलोर, लीना कोरडा आनी कुटुंब शिरवा, अरुळ आनी रॉयलेट लोबो आनी कुटुंब उडपी, लिल्ली रस्किना बॉम्बे, रोजमेरी मोनीस ब्रह्मावर असो आज चवथो बड्डे, लवीना पिंटो संतकट्टे, प्रमिळा आनी दिव्या डी अल्मेडा संतकट्टे, हर्षल वा संतकट्टे, प्रितेश पिंटो उद्यावर, क्रोमन आनी स्टेफी डिसोजा तोट्टम, पावल बतेलो लिओ बॉम्बे प्रत्येक तेसांव खातीर, आलिसन गिलबर्ट नोरोना नीरमार्गा, वर्नन जिवीत डिसोजा बेंदूर बरें काम मेळोवंक, प्रशांत सलमा डिसोजा ब्रह्मावर प्रत्येक तेसांव खातीर, अँटनी लुवीस कल्याणपूर बरें काम मेळोवंक, एलियास आनी लिडविन मोंतेरो हांच्या आत्म्या खातीर मीस दिता. पॅट्रीक आशा मोंतेरो कलमाडी, लिल्ली डिसोजा हाच्या आत्म्या खातीर मीस दिता. जॉयस डिसोजा आनी कुटुंब मुकामार, आल्मेडा आनी लोबो कुटुंबाच्या सर सान्यांक मीस दिता. जेसिंता फेर्नांडीस शिरवा, फ्रेडरीक कोरेया हाच्या आत्म्या खातीर मीस दिता. जूड कोरेया कुलशेखर, रुजेरियो डिसोजा हाच्या आत्म्या खातीर मीस दिता. मेरिटा रेगो मंगलोर, सेलेस्तीन डिसोजा हिच्या आत्म्या खातीर मीस दिता. फ्रांसीस डिसोजा उडपी, विल्यम फेर्नांडीस हाच्या आत्म्या खातीर आनी घरच्या आल्मांव खातीर मीस दिता. जसिंता डिसोजा बॉम्बे, फ्रांसीस डिसोजा हाच्या आत्म्या खातीर मीस दिता. केविन डिसोजा बॉम्बे, आर्ची डिलिमा हाच्या आत्म्या खातीर मीस दिता. लवीना डिलिमा उद्यावर, नताशा डिलिमा हाच्या आत्म्या खातीर मीस दिता. लवीना डिलिमा उद्यावर, पीटर सिल्वेस्टर आनी पावस्तीन पिंटो हांच्या आत्म्या खातीर मीस दिता. पिंटो फॅमिली सस्तान, घरच्या आल्मांव खातीर मीस दिता. जॉन आल्बर्ट डिसोजा मुडबेल्ले. आमी ओडा संत सोमिया समोर तुझ्या गाता स्तुती ओडा उल्लासा जेवणान तुज्या सर्गीच्या जेवणार तुज्या सोमिया उर्बे आमी आयल्या भक्ती मोगा तुका आमी अर्सिता कालसा मोणा एक सा तुजी स्तुती गाता वरदा बलिदान तुका आमी भेटयता येता आमी ओडा संत सोमिया समोर तुज्या गाता स्तुती ओडा उल्हासा जेवणान तुज्या सदीच्या. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबें आसूं. तुमच्या सोबें आसूं. मगाळ भावन आनी भयणीनो, आयच्या वांजेलांत शताधिपती जेजू कडेन गेलो, एक खोडकार जेजू कडेन गेलो, रक्तस्रावाची स्त्री जेजू कडेन गेली. जेजू कडेन वचूंक आमकां क्वॉलिफिकेशन कितें? एकत खालतेपण आनी पातयेनी, खालतेपण आनी बावार्थ. जेजू आमचें शिकाप, आमचो हुद्दो, आमचें गनमान तें पळयना. म्हजें थंय बावार्थ आसा, म्हजें थंय खालतेपण आसा, तवळ थंय आजाप जाता. देखून त्या शताधिपती बरी जेजू कडेन आमी या. त्या खोडकारा बरी दिंबयेर पडोन तो दिंबयेरच गूण जालो. त्या खालतेपणान जेजू कडेन ह्या मिसांत आमी भितर सरता आसतना आमचें उणेपण वळखून घेवया. आमच्या पातकांची दुखदरी आनी म्हणया, हांव पातकी सरपत वेदा देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो सगळ्या विसरून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विसरून वायट आदरून आनी बरें सांडून हांवें जायतीं पदकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भगवंत दान संकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी तुमकां आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदवेदार देव आमची काकूळत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावूं. आमेन. सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत. प्रार्थुया. मोरये मायेच्या विनवणेक आमची सगळी मागणी आनी ते सोमा भेटोवया. काकुळदारा देवा, आमी भोव भुरगीं तुजी, देखून आईच्या दिसा तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास करतना तुजे विनवणेन आमची काय आमकां बळ दी म्हणून आनी आमच्या कोट्यापणांतली आमकां सुटय म्हणून तुजे लागीं आमी विश्वासून मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. विळापाच्या पुस्तकांतलें वासाप. जाकोबाच्या सगळ्या निवासाचो सर्वेस्परान दया नासता नाश केला. जुदाचे दुवेची सगळीं कोटी आपल्या क्रोधान ताणें कोसलावन घाल्यान. राज्य आनी ताच्या फुडाऱ्यांक ताणें धरणीर शेवटिल्यान भश्टयल्यान. सियोनाचे दुवेचे मालगडे धरणीर वोगेच बसल्यात. तांणी आपल्या माथ्यार धूळ घाल्या आनी गोणये वस्तूर ते न्हेसल्यात. जेरुजलमाच्यो तरणाट्यो चलयो आपल्यो तकल्यो धरणीर लायतात. रडोवन रडोवन म्हजे दोळे हुलपातात, म्हजी अंतरमळा कलकलता. म्हजे परजेसो नाच जालो तें पळोवन भुरगीं आनी दुदाचीं बळकां शहराच्या रस्त्यांनी जींट मारून पडटात तें पळोवन म्हजें पींत साळवून धरणीर पडटा. घायेल्ल्या मनशा भशेन शहराच्या रस्त्यांनी जींट मारून ती पडटना आपल्या आवयांक ती म्हणटात, जेवंक खावंक खंय आसा? आनी आपल्या आवयच्या हुस्क्यार प्राण सोडटात. जेरुजलेमाचे दुवे, कोणा कडेन हांव तुका सर करूं? तूं कोणा सारकी म्हूण सांगूं? सियोनाचे अंकवार दुवे, तुका बुजोवचे खातीर कोणा कडेन हांव तुजें तुलन करूं? दर्या परी विशाल तुजो नास, कोण तुका बरी करीत? तुज्या प्रवाद्यांनी तुजे पासत फटकिरी आनी फसवणेचीं दर्शनां देखलीं. तुजी दुर्दशा बदलुचे खातीर तुजो गुन्यांव तांणी उजवाडा हाडलो ना. दर्शनां पळोवन तांणी तुका सांगिल्लीं उतरां फटकिरी आनी बुलोवण्याचीं. सियोनाच्या दुवे, सर्वेस्पराक बोब मार, हस्कार सुस्कार सोड. दीस आनी रात तुजी दुकां एका व्हाळा सारकी वाळूं. कांयच विराम घेनाका, तुज्या दोळ्यांक विशेव दिनाका. उठ, रातच्या वेळार हर एका पाऱ्याच्या आरंभाक विळाप कर. सर्वेस्परा मुखार तुजें काळीज उदका भशेन भायर वत. तुज्या भुरग्यां बळा पासत तुजे हात वयर उबार, कित्याक हर एक रस्त्याच्या कोनशार ती बुकेन मत चुकोवन पडटात. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. तुज्या दुबळ्या धाकट्या हिंडा सदां काळ विसरूं नाका. तुज्या दुबळ्या धाकट्या हिंडा सदां काळ विसरूं नाका. देवा, कित्या पासत तुवें आमकां परिपूर्ण सांडलाय? तुज्या हिंडाच्या शेळयांचेर तूं असोय कित्याक रागान जळताय? पुर्विल्या काळार तुवें सुविसून काण्ण आपणायली ही परसां, तुजें दायज करच्याक सोडयली ही कुळी. हांस तूं आतां उडास कर, सियोनान तुवें बिडार केल्लें हें विसरूं नाका. तुज्या दुबळ्या धाकट्या हिंडा सदां काळ विसरूं नाका. जंय तो काळ तावन पणगेल पडलेल्या ह्या जाग्यार भोंवन ये. दुस्मानांनी तुज्या सगळ्या पवित्र मंदिराची केल्ली देसवाट पळय. तुज्या दर्शनाच्या घरांत दुस्मान गोरोस घालतात. आमच्या आराधनाच्या जाग्यार तांच्या जैताचीं भोंदेरां तांणी उबारल्या. तुज्या दुबळ्या धाकट्या हिंडा सदांकाळ विसरूं नाका. पळे कुराड पारय तुतयो घेवन तुज्या देवळाचो आनंद अलंकार सडयतात, त्यो वस्तू ते पूड करतात. देवा तुज्या पवित्र मंदिराक तांणी उजो लायला, तुज्या निवासाचो जागो भश्ट करून तांणी धरणी सामा केला. तुज्या दुबळ्या धाकट्या हिंडा सदांकाळ विसरूं नाका. तुज्या दुबळ्या धाकट्या हिंडा सदांकाळ विसरूं नाका. सगळं आमी उबी रावया आनी मिसाचो उद्गार आमी सांगता मेळून गावया. Alleluia, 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 Alleluia. क्रिस्तान आमचे रोग आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा शिडा ताणें वयली. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमच्या सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माते वापरमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. उपरांत जेजू काफेरनावांत भितर सरतस एक शतपती ताचे सरशीन आयलो आनी विनाती करून म्हणालो, सायबा म्हज्या साकराक आर मारला आनी तो घरान पडोन कठीण वळवळता. जेजू ताका म्हणालो, हांव येवन ताका बरो करता. शतापतीन जाप दिवन म्हळें, सायबा तूं म्हज्या घरा भितर सरोंक हांव योग्य न्ही, पूण तूं एक उतर सांगशी जाल्यार पुरो आनी म्हजो साकर बरो जातलो. हांव जाल्यारय दुसऱ्यांच्या हाता खाल आसा आनी म्हज्या खाली सैनीक आसात. एकल्याक हांव वस म्हणटा आनी तो वेता आनी एकल्याक हें म्हणटा तो येता आनी म्हज्या साकराक हें कर म्हणटा तो करता. हें इतलें आयकून जेजू अजाप जालो आनी तसो पाटलाव करून येतल्यांक तो म्हणालो, सतच हांव तुमकां सांगता, येदो व्हड बावडत इस्रायलान सयत कोणीय कोणाय थंय म्हाका मेळ्ळो ना. हांव तुमकां आनी एक सांगता, उदेंती आनी आस्तमते तावन जायते जाण येतले आनी आब्राम आनी इजाक आनी जाकोपा सांगाता सर्गेंच्या राजान जेवणाक बसतले. पूण जल्मान राज्याचे हक्कदार जाय जाय जाल्ल्यांक भायर काळोखान लोटून घालतले, थंय जातले रडणें आनी दांत किल्लोणी. उपरांत जेजू शतपतीक सांगी लागलो, तूं आतां घरा वच आनी तुवें सतमानल्या प्रमाणे तुका जावं. आनी तेच घडये ताचो साकर बरो जालो. आनी आतां जेजू पेद्रूच्या घरा आयलो. थंय ताची सासूमाय तापान न्हिदोन आसलेली ताणें देखलें. ताणें तिचो हात धरतेच तिचो ताप सुटलो आनी ती उठोन ताका सरबराय करूंक लागली. सांदातेस जायत्या जेवसार लागल्या जाणांक लोकान ताच्या चशीन हाडली. आपल्या एकाच उतरान ताणें जेवसाराक धांवडयलें आनी पिडेस्तांक सगटांक गूण केली. अशें पूर्ण जालें इजाया प्रवाद्यान सांगिल्लें तें, आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा सिडा ताणें वावयली. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. पण आमचें उसितांव बापा, मन आमचें अर्पितांव तुका. धन आमचें भेटयता तुका कान घे हे बापा वायन उंडो तुका भेटोवचो साक आमच्या कश्टावर आसूं घे तूं मोग आमच्या काळजांचो कान घे बापा क्रिस्ताच्या रक्ताचो तेंपो जालो गुर तुज्या मोगाचो तो साक्रिफिसास भेटोवचो कान घे बापा. म्हज्या भावान आनी भयणीनो आमी भेटयता तें बलिदान देवाक मानता तशें जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या पयसुलीच्या आदावाक सरीसपोत मानून घेव. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताचे आवयचो भक्तीन उडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आधारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदां जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता आमच्या सोमया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस पोरा थंय उबारता. सर्वेस पर आमच्या देवाक दिन बसुया. अय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस परा पवित बापा, सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व कडेन सर्वतय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नित्या धर्मायेक आमी आज नामान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखणता, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगडता. आपल्या ओंकारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्रत्म्याच्या कृपेन तुजे एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सस्नीक प्रकाश तेणे संवसारा फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो समी. ताचे उदेशीन देवदूतांनी सर्गींचो सगळो दळबा तुजी तर माई म्हाक वाखणतात. तांचेय संगती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस पोरतो सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सगी तुकाचे, ओ सगी तुकाचे, ओ सगी तुकाचे, ओ सगी तुकाचे. सर्वेस पोराचे नावे येता ताकाचे, ओ सगी तुकाचे, ओ सगी तुकाचे, ओ सगी तुकाचे, ओ सगी तुकाचे. बापा कोरस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका देन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें खाल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचें पसत आनी समेस्त मनच्या पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थ सोगूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सवंडो आनी सोडून जी कांच तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतरी आमी सुमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र साबेसो उडास कर. लियो आमच्या भगवान बापा, लेस्ली क्लिफर्ड आमच्या गोळीक बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवानपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतेन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकार मरये देवाच्या माये संगती आनी तिचो पती भगेवन जुजे भगेवन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या ससना. आमेन. जेजूक पयिल्लें पोटी ह्या संवसाराक दितना मरये मुखांतर बापान आमकां दिलो. देखून मरयेचें मागणें जेजून आयकल्लें आसा. देखून आज मरये मुखांतर जेजून शिकयलेलें मागणें आतां आमी बापाक आमी भेटोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां भोगस आनी आमकां ताळणे पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस परा सर वायटांतले आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमचें सोडून दरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशेन त्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक स्वर्गी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्म तामणे तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी जे कुशे प्रमाण तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रदवडसले येताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्या जेजूची शांती सदां काल तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. एकामेकाक आमी शांती पाठोवया. देवाचे चलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे चलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे चलये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपण लाभलेली आज आमी सर्व सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना, पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. जेसू तुवें मोचे थंय काळजां प्रकाश फांकय जिवितांतलो काळोख निवरय दैवी सत्तेन वाघय. जेसू तुवें मोचे थंय काळजां प्रकाश फांकय जिवितांतलो काळोख निवरय दैवी सत्तेन वाघय. जेवण तें सर्गीचें आत्मीक गटाय दिवचें परतें बातमोचें काळजान तुका सेवचें. जेवण तें सर्गीचें आत्मीक गटाय दिवचें परतें बातमोचें काळजान तुका सेवचें. दये जेसू दुर्लभ जेसू उण्या रुपार काळजान राव जेसू. जेसू तुवें मोचे थंय काळजान प्रकाश फांकय जिवितांतलो काळोख निवरय दैवी सत्तेन वाघय. पातकी हांव सरपोता गुण्या वळखून घेता सर्गीं कृपा मागता सेव तुका लारयता. पातकी हांव सरपोता गुण्या वळखून घेता सर्गीं कृपा मागता सेव तुका लारयता. तर ये जेसू बोगोस जेसू हर ये घडी सांगा दी जेसू. जेसू तुवें मोचे थंय काळजान प्रकाश फांकय जिवितांतलो काळोख निवरय दैवी सत्तेन वाघय. जेसू तुवें मोचे थंय काळजान प्रकाश फांकय जिवितांतलो काळोख निवरय दैवी सत्तेन वाघय. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुताचो नितधर्माचो उडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला. ताचे वरवीं आमच्या सोडून दरा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरलाय. अंकार मुरीची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक भरून आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्याचें मोगाचें जिवीत जावं. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमच्याय सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद तुमचेर घालूं. वचून ह्या क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडता. तुमी मुखार येवचे आनी तुमची मानाची वात तुमी घेवची आमच्या पदरा पातावन. आयच्या दनपाराच्या जेवणाचे स्पॉन्सर जावन आसात रियान कुटिनो उद्यावर, तशेंच जॉन आल्बर्ट डिसोजा मुडबेळे, नॉरीन नाजरेत कल्याणपूर, विन्सी डिसोजा आलंगार, ऐजाया काकनाड, रिशाल आनी रिविना लोबो ब्रह्मावर, लिगरी पिंटो काटपाडी हाणें तांदूळ दिला, थॉमस मोनीस ब्रह्मावर, कॅरल कॉड्रस मुडुबेळ्ळे, लुसी डिसोजा मणिपाल, लॅन्सी नाजरेत पाडुकोणे आनी जुवाना बरेटो कलमाडी. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, ऑगस्टाच्या 15 तारखेर सोनवारा दीस आमच्या पूण शेताची वार्षिक महापरब आमी आचरण करता. हाका तयाराय जावन ऑगस्टाच्या 6 तारखे तावन ब्रेस्तारा 14 तारीख पर्यंत 9 दिसांचे नोवेन आसतलें. नोवेनाची लितुर्जी सांजेर 4 वरांचेर आरंभ जातली. अर्दे वर पवित्र सक्रामेंताचें आराधन, पवित्र मिसाचें बलिदान, वेलंकनी सायबिणीचें नोवेन आनी उपरांत तेलावणी आसतली. ऑगस्टाच्या 6 तारखेर ब्रेस्तारा 3:45 वरांचेर म्हळ्यार 3:45 वरांचेर बावटो उबारून फेस्ताक चालन दितात. अदीक मानादीक दोतोर जेराल्ड आयझाक लोबो, निवृत्त गवळीक बापो, उडपी देसीस. ऑगस्टाच्या 13 तारखेर ब्रेस्तारा दीस दनपारां 2:45 वरार म्हळ्यार 2:45 वरार चेरेलाचो पुरशांव आदी उडपी जंक्शनांत हांव आसतलो. पुरशांवांक चालन दितात मानादीक बाप फ्रँकलीन डिसोजा, शिवमोगा देसीस. ऑगस्टाच्या 15 तारखेर सोनवारा आमच्या पूण शेताची वार्षिक महापरब फेस्ताची मिसां ह्या परी आसात. सकाळीं 7:30 वरार कोंकणी भाशेन, 10:30 वरार फेस्ताचें दबाजीक मिसाचें बलिदान आमचे गवळीक बाप अदीक मानादीक दोतोर लेस्ली क्लिफर्ड डिसोजा भेटयतले. उपरांत सर्वांक जेवणाची वेवस्था आसा. 2 वरांचेर कन्नडा भाशेन, 4 वरांचेर कोंकणी भाशेन आनी 6 वरांचेर इंग्लीश भाशेन मिसां आसतली. तुमकां समेस्तांक सर्वांक मोगाचें आनी वत्तायेचें आपोवणें दिता. तुमकां नोवेनाक फेस्ताक मुडदोम दिवंक आनी स्पॉन्सर रावोंक हांव विनंती करता. आतां एक घडी बरो दिमी घालया आनी वेलंकनी सायबिणीचें नोवेन आमी करया. वेलंकणीचे माये तुझ्या भुरग्यां पासून विनंती कर. वेलंकणीचे माये तुझ्या भुरग्यां पासून विनंती कर. वेलंकरीचे माये, तुज्या भुरग्यां पासून विनंती कर. ये भोव नितळी अंकारी, भोव भगवंत त्रिंदादीन जेजूची भोव निर्मळ आवय जावन ससान जावन तुका विंचून काडली. देव पुताक तूं गर्भी समोवच्या वेळी तुका बगल्या अदीक वर्ता आनंदाचो उडास करूंक तूं म्हाका फावो कर. म्हज्या मागणेच्या उर्बेन तोच आनंद परत्यान तुका दिवंक वा तो आनीकय चड वाडोवंक हांव भोव चड अत्रेकतां. हे दुखेस्तांचे भोव मोगाळी माय, तुज्या आनंदाचो भक्तीन उडास करतल्यांक तुवें बसयला तो प्रत्येक आदार ह्या म्हज्या गरजेन तूं म्हाका पाटय. तुझ्या देवपुताचे अपरमीत काकुळटेक पातयेवन आनी आमी मागले आमकां मेळटले म्हणल्यार बसवण्याचेर भरवसून आनी तुज्या बळवंत ससायेच्या आदारार हुंदवून भोव कर्तेपणी हांव तुज्या लागीं परता. ह्या म्हज्या गरजेन म्हज्या पासत विनंती कर. देवाची भगवंत खुशी वय जाल्यार हांवें मागचे उपकार म्हाका मेळचे कर, न्हय तर म्हाका अदीक गरज उपकार मेळचे कर म्हूण ह्या नोवेनाक हांव तुज्या लागीं परतून मागता. ते सवाय ह्या परी आसात. हाताची दूख उणी जावंक आनी माथ्यार जाल्ले पोड गूण जावंक, हार्टाचें प्रॉब्लेम गूण जावंक आनी हार्ट बीट नॉर्मल येवंक, बांतेर बऱ्यान जावंक, बिजनेस बऱ्यान जावंक, बरें काम मेळोवंक, मास्टर डिग्रीची एग्जाम बरी करून बरोवंक आनी पास जावंक, चिंतिल्लें काम पोंताक पावोवंक, कामांत भद्रती मेळोवंक, बरी सैरीक मेळोवंक, पेंकटाची दूख आनी पोटाची दूख बरी जावंक, कातीची पिडा गूण जावंक आनी मोतीक समाधान मेळोवंक, सर पिडेंतलें सुटका मेळोवंक, शिकोवंक बरी मौत मेळोवंक, नवें घर घेवंक जाय आसची कुमोक मेळोवंक, बरीं कुटुंबां जिवीत लाबोवंक, पोटांत आसचें फायब्रॉयड ऑपरेशन नासतना गूण जावंक, बरें काजारी जिवीत लाबोवंक, घरान समाधान आनी राजी करूंक, कॅन्सर पिडा गूण जावंक, इंटरव्यू पास जावंक आनी बरें काम मेळोवंक, दोळ्यांचें ऑपरेशन बऱ्यान जावंक, बरी भलायकी मेळोवंक, कार कोर्ट केस कोर्ट केसीन जीक मेळोवंक, सर्व वायट संवयांतले सुटका मेळोवंक, बांतेर बऱ्यान जावंक, जागो विकलो ताचे पयशे बेगीनसे मेळोवंक, पांयाचे दुगूण जावंक, दोनी हात दुगूण जावंक, दोगांय भुरग्यांनी आई तरेचे मिसाक वचोंक, बायलां गांवांत वचोंक विजा मेळोवंक, कुटुंबांतली भावा भयणी मदली कोर्ट केस बऱ्यान इत्यार्थ जावंक. मोगाच्या न्हू ह्या तेसावांक आमची तेसावां आमी मेळोवया आनी सांगाता वेलांकणी सायबिणे लागीं आमी मागया. तुज्या मनाक हांवें करच्या ह्या नव्याना मारिफात तुज्या मध्यस्थिकेंत म्हाका आसची वर्ती पातयेणी उसारूंक हांव खुशी व्हरता. तुजो देवी पूत तुज्या कुशीन आसतना ताणें तुज्या कथावीन काळजान पेटयल्या सैमावरत्या मोगा आनी आनंदाच्या मनाक हांव तुज्या लागीं परतून मागता. हे म्हजें मागणें घे आनी ह्या खातीर हांव तुका म्हज्या काळजाचे अत्रेक भेटयता. नमान बरये कुरप्यान भरलेले सुमे तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगेवचे मोरी देवाचे माये, आबापे खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरये कुरप्यान भरलेले सुमे तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगेवचे मोरी देवाचे माये, आबापे खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरये कुरप्यान भरलेले सुमे तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगेवती मोरी देवाचे माये, आबापे खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. हे देवाचे माये, गे हे म्हजे प्रणाम. गब्रियल बडव्यान पयले फावटी वरत्या मोगान आनी भक्तीन कुरपेन भरलेल्या म्हणल्या प्रणामाक मेळोवन तुज्या सर्गींच्या आनंदाच्या कुरवान सभार परजळीक मोतयां ते जावन दीत म्हूण हांव खुशी व्हरता आनी संवसाराचे अंत पर्यंत ती परजळान वाडोव दीत म्हूण अत्रेकता. हे दुखेस्तांच्या बुजावणे देवाचो पूत मनीस जातना तुका बगल्या वरत्या आनंदा खातीर हांव तुज्या लागीं परतून मागता. तुज्या पदवेदार मध्यस्थिके मारिफात जोड दी म्हूण हांवें तुज्या लागीं मागलो कृपा आनी उपकार ह्याच खातीर हांव तुका भेटयतां. तुज्या मनाक येदोळ पर्यंत मनशांनी केल्लीं सर बरीं कामां जेजूच्या मोगान काळजाच्या मोगान तुजें काळीज पेटयलें. ह्या मोगा पासत भोव कलतेपणी हांव तुज्या लागीं परतून मागतां. आयक म्हूण म्हजी कालती मागणी आनी जोड दी म्हूण हांवें मागचे उपकार. आमेन. सोमयाच्या नांवी आमचो आदार. ताणें रस्ता सगळी संवसार. सोमया दयेन आयक म्हजें मागणें. आनी म्हजी बोप तुजे सरशी पावती. सोमी तुमच्या सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रार्थुया. ये सोम्या कुडीच्या पिडेन कोश्टोवच्या तुज्या साकरांचेर दिश्ट घाल आनी तुवें रसल्या आत्म्यांक चवकसाय दी. अशें कश्टा वरवीं तांची साल ताणें बदलून बेगीनच तांकां तुज्या दयेन भलायकी मेळोवन दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. काकुलदार सोम्या बावडतांच्या बुजोनदारा तुजी मीत मेर नातलेल्या दयाळे लागी आमी मागता. दयेन भेट कर म्हूण ह्या तुज्या साकरांची जशी तुवें भेट केली शिमांवच्या मांयची तांची तूं बिरमोत पाव ये सोम्या आनी हातली भलायकी तांकां पाटी मेळोवन तुज्या इगर्जेन ते तुका अर्गान दिवन दीत जो जियेताय आनी राज करताय देव सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. सोमी जेजू क्रिस्त तुमच्या सवय आसूं तुमकां राखूंक, तुमच्या भितर आसूं तुमकां सांबाळूंक, तुमच्या मुकल्यान आसूं तुमकां वाट दाखोवंक, तुमच्या पाटल्यान आसूं तुमची जतन करूंक, तुमच्या वयर आसूं तुमकां आशिर्वाद दिवंक, जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता जियेता आनी राज करता सस्नाच्या सस्नाक. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आत्मो सोम्याची ओडवी गायता. देवा मुझ्या तारकातय उल्हास पावता. आत्मो म्हजो सोम्याची ओडवी गायता. आत्मो म्हजो सोम्याची ओडवी गायता. आत्मो म्हजो सोम्याची ओडवी गायता. देवा मुझ्या तारकातय उल्हास पावता. आत्मो म्हजो सोम्याची ओडवी गायता. आत्मो म्हजो सोम्याची ओडवी गायता. सोम्याचो मोग हांव सदां नियाळटा. रायाक म्हज्या हांव वंदिता. सोम्याचो मोग हांव सदां नियाळटा. रायाक म्हज्या हांव वंदिता. महान ताची कीट संतोषान गायता. महान ताची कीट संतोषान गायता. नांव ताचें हांव गायता. मोगतासो हांव नियाळटा. नांव ताचें हांव गायता. मोगतासो हांव नियाळटा. आत्मो म्हजो सोम्याची ओडवी गायता. देवा म्हज्या तारकातय उल्हास पावता. आत्मो म्हजो सोम्याची ओडवी गायता. आत्मो म्हजो सोम्याची ओडवी गायता. सोम्याची गीत हांव सदां गाजयतां देवाक म्हज्या हांव अर्गां दितां सोम्याची गीत हांव सदां गाजयतां देवाक म्हज्या हांव अर्गां दितां अर्तो तासो मोग अर्ती ताची दया अर्तो तासो मोग अर्ती ताची दया सोम्याचे गीत गायता गीताची हांव गाजयतां सोम्याचे गीत गायता गीताची हांव गाजयतां आत्मा म्हजो सोम्याची वडवी गायता देवा म्हज्या तारकांत उल्हास पावता आत्मा म्हजो सोम्याची वडवी गायता आत्मा म्हजो सोम्याची वडवी गायता आत्मा म्हजो सोम्याची वडवी गायता देवा म्हज्या तारकांत उल्हास पावता आत्मा म्हजो सोम्याची वडवी गायता आत्मा म्हजो सोम्याची वडवी गायता तुता सोफे आमकां मरी शिफाती आमकां च्या पवित्र कालसा आम्हा सर्वांक दे तुझे आशीर्वाद. भलायकेचे माये आम्हा बसू विनंती कर दर्या सुक्रा आम्हा बसू विनंती कर तुम्ही समेस्त बडव्यानो आणि भक्तानो आम्हा बसू विनंती करा. भाग्यवंत क्रिस्ताचे कृपेन निवारण आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.